किंमान वेला
पैस पैस दिगंतार सूर्यो तो बुडताना सांजेच्या प्रशांत हव्यात वाट मुजी चलताना उगडास तुझो आयलो म्हाका मुज्या आज्या आंजेलिना आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा तस्वीर गो तुझी काळजान कोचल्या आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा तस्वीर गो तुझी काळजान कोचल्या काळजान कोचल्या एक सुरो चलता गो जीव भरला उदासा चितनानी बुडला गो तुझ्या त्या उगडासान हजरानी मोयला ती पयस हांव पावला आतां एक सूर पोवणान मोगा चीट ही लिखता तुका पैस पैस दिगंतार सूर्यो तो बुडताना सांजेच्या प्रशांत हव्या वाट मुजी चलताना उगडास तुझो आयलो म्हाका मुज्या आज्या आंजेलिना आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा तस्वीर गो तुझी काळजान कोचल्या आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा साधताना सुंदर या पृथ्वीची ताचे मोदेन्स म्हाका तुझी चिंतना दोशी चिंतना गोती तुझी सांग हांव डाव डाव कशी डाव डाव ती जाय नासता मोगनी आळता मोतीत पैस पैस दिगंतार सूर्यो तो बुडताना
सांजेच्या प्रशांत हव्यात वाट मुजी चलताना उगडास तुझो आयलो म्हाका मुज्या आंज्या आंजेलिना आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा तस्वीर गो तुझी काळजान खचल्या आंजेलिना मोगा आंजेलिना मोगा तस्वीर गो तुझी काळजान खचल्या आंजेलिना राया मोगाच्या राया रासकर काळजान मुजा मोगाचेनो हॉकल बाई बेसावांग हांगासर आयते जाला आम समोर ते आसा ते देखून विनंती करता कुटुंबाची जी कोण हांगासर हॉकल बायक बेसांव दिवंक आशयतात आता तुमचो वेळ जावन आसा ह्या वेळाचो सदुपयोग तुमी कान घेवचो आनी हॉकल बायक मुखार येवन बेसांव दिवचे आनी फॅमिली फोटो ह्या वेळार तुमी काडची. देखतान तुका स्वप्नान सदा मोत पिशी जाता ओगणा मुजी सडत वेता काळजा कुशी जाता देखतान तुका स्वप्नान सदा मोत पिशी जाता ओगणा मुजी सडत वेता काळजा कुशी जाता हाताक हात मेळय लग्ना दिसा राया मोगाच्या राया रासकर काळजान मुजा दर्या सुखाच्या दर्या बेंग म्हाका सांगाता There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy
आंजा भाषण मोगा संद्राक तिळताय मोगा उमाळ्यानी वेंगोक रावलाय येगो मोगा तुका वेंगून धरता उम्याच्या लारांनी तुका भिजयता आंजा भाषण मोगा संद्राक तिळताय मोगा उमाळ्यानी वेंगोक रावलाय येगो मोगा तुका वेंगून धरता उम्याच्या लारांनी तुका भिजयता मुझ्या बगणानी उमाळता सदांच मोगा ये मोगा सांगात हांव दिता सदांच मोग तुजो करता हांव मोरा पर्यंत ये मोगा सांगात हांव दिता सदांच मोग तुजो करता आंजा भाषण मोगा संद्राक तिळताय मोगा उमाळ्यानी वेंगोक रावलाय बरजळताय तोड्यांनी आंजा बरी ये मोगा सांगात हांव दिता सदांच मोग तुजो करता हांव मोरा पर्यंत ये मोगा सांगात हांव दिता सदांच मोग तुजो करता हांव आंजा भाषण मोगा संद्राक तिळताय मोगा उमाळ्यानी वेंगोक रावलाय तुझ्या गालांनी फुंकुले हांवें देखताना काळजांत म्हज्या रुपणे तुजे खंचताना काळजान म्हणू गावूंक सुरू केले तुजो मोग म्हाका जाला तुजो मोग म्हाका जाला तुजो मोग म्हाका जाला थंडवारे वळताना केसांत तुज्या रस्माची ती सोभाय सूर्याकी मुखा म्हळ्यारांच्या बरी परजला मंकुले तुझे दोळे मुतियाळे तुझे बोले घडीन म्हाका पिशार घालून गेले तुजो मोग म्हाका जाला तुजो मोग म्हाका जाला तुजो मोग म्हाका जाला
चिंतना सगळो संसार तुझीच चालता कळता रातभर चिंतना सपना तुझी नवो संसार दाखयता मुलबारी तुझे रूपणे काळजारी तुझे रूपणे जाला हांव तुझ्या भक्ता तशे तुझो मोग म्हाका जाला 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 केन्ना काळजांत म्हज्या अशेलार उठत गो आपटत तर काळजांत तुझ्या मोगाची जर फुटत गो केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशेलार उठत गो आपटत तर काळजांत तुझ्या मोगाची जर फुटत गो केन्ना फुलां पळमळ जावन मळबा पर्यान उबन गो तुझ्या केसां राशियान कुपां येड्यान लिपन गो केन्ना फुलां पळमळ जावन मळबा पर्यान उबन गो तुझ्या केसां राशियान वाटेक राखून रावन गो म्हाका सांडून वचा नाका म्हाका सांडून वचा नाका आगून पायांक पडान गो oh, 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 oh.
केन्ना काम ते बोजवून गळ्या भोवती देवन गो तिळ्यान तिळी नाचले चोवून लजीव लजीव रंगन गो केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशेलार बुटत गो आपटत तर काळजांत तुज्या मोगाची जर फुटत गो केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशेलार बुटत गो आपटत तर काळजांत तुज्या मोगाची जर फुटत गो समेस्त सैर्यांनी तुमची तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. रोसा रोसा कार्ये आईची आसा आसा केला माठवान सैरी सगळी जमल्यान छत्रान वव्यो गांवकू आसा तू प्रांत. भागी सांज ही रोसाची होकलबाई आयशलाची देवाच्या कुरपे बेसावाची कुटुंबदारांक आणि आम्हा समेस्तांक संतोषाची आणि मोगाची जमलेल्या समेस्त मानाच्या आणि तसेच मोगाच्या सैर्यांक देव बरी सांज हांव मागता. व्हेरी गुड इवनिंग लेडीज अँड जेंटलमॅन प्रेझेंट हियर. गुड इवनिंग. आय सेड गुड इवनिंग. येस थँक्यू. तुमचो ताळो आता म्हाका आयकलो त्या देखून देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांगासर जमलेली तुमी समेस्तां कशीं आसात? बरीं आसात? हुशार आसात? होकलबाई आयशल असो रोस म्हणून संतोषान आसात? वय खंडी जावं तुमी संतोषान आसात म्हणून म्हाका कळ्ळें, पूण इल्लेशे पयस आसल्या आमच्या होकलबाई आयशलाक आनी तशेंच ताच्या कुटुंबदारांक कळाचे आयकाचे ते देखून आमी कितें करूंक आसा? बोसले कडेन तावन्स जरान ताळी असो शोध दिवंक आसा आनी अशें आमी ह्या कार्याचे शुभारंभ करतल्या. विथ द काउंटडाउन 3, 2, 1 क्लॅप्स. देव बरें करूं. मोगाचे न्हू पयस तावन एक खबर आयली. गम्मत उठला काय गम्मत. गजाल कितें म्हूण पळोवंक गेल्यार ह्या घरांत कुटुंबांत भरला संतोसू म्हूण बाई आयशलसो रोसो. वडिलांनी निश्चय केलो सोलो सुरत कलसो अपुरबायेचो कळो आयशलाक ताचेर मोग जालो. त्या देखून कालाचे आंगणा कालांगणांत रोसाचो संभ्रम सुदेलो. वय मगचे न्हू रोस जावन आसा कोंकणी क्रिस्तांव समाजेन पाळची एक भोव अपुरबायेची रिवाज. बऱ्यांतलो बरो नारळ काडन तो सोलन बेतून कांतून रोस काडन होकलेक वा नवऱ्याक पुसो जावन आसा. जावन निशानी औपवारपणाक आदेस मागची आनी कुटुंब जिविताक मेट तेंची जिविताचे एक नवे मेट एक नवो हंत सोडूंक होकलबाई आयशेल तयार आसा आयते आसा. आनी खंडीत जावन आयशेल ताच्या कुटुंबा बराबर आसा. कित्याक म्हळ्यार आतां आयशेल आमा समोर येवंक आशेता. खंडीत जावन आमी समेस्तां जमलेली हांगासर आयशेलाक स्वागत करूंक आसा. होकलबाई कुटुंबा बराबर आनी तशेंच वजाच्या पुरुषावा बराबर आमचे समोर येत आसतना आमी समेस्त बोसले कडेन तावन्स ताळयांचो शिवर आनी डीजे रॉयल हाच्या संगीताच्या नादान ताका समेस्तांक ह्या सोबीत वेदीक स्वागत आमी पाठोवया. काजार मुझे आदल्या रितीचे नेस्ता नेसान पोरपू जातीचे जीप पडोन जेवण
लोकांक रोसाचे काजारातीचा उद्या मसाचे जरांतल्यो Sperace mis zates smokle घेऊन कंट्री बँडार येतात सोलोन पराय धडे पाटल्या तुझ्या येतीत ना सोड सबाई पुण्याची सबाई अरे वा Sperace mis zates smokle घेऊन कंट्री बँडार येतात सोलोन पराय धडे पाटल्या तुझ्या येतीत ना सोन दमास्काची सत्री धरून जाता सांगूंक आता बरी खबर पावसा आदीन बेगीन आसा मुझे काजार खुशी जाता सांगूंक आता बरी खबर पावसा आदीन बेगीन आसा मुझे काजार थोडी इल्लीशी वेदी कोसा सैरी येस म्युझिक आसुंदी इल्लेशे नाच नसा पुण्या सक्कड कुटपाची कित्याक बाहे खत्रीना कित्याक बाहे खत्रीना अमेरिका सांगता येता लागली बाजारी हे 20,000 तोप आणि गोरतू दिमाका ना तो बाहे डिसमिस केले तू मका नका वा रे वा ह्या सोबीत कुटमाक पळ्या जोरदार आम्ही ताळयो दिवया येस होकलबाई तुझ्या रोसाचे हांगासर रोजे येऊन पावले कितें म्हणटाय हांगासर दवरीत गी येस तुमच्या परवानगीन सक्कड सैरी आणि थंयसर रोसा हाडले हांगासर वोजे सकला देवोवचे आणि एका सुबीत ग्रुप फोटोक तुम्ही तयार रावचे येस कोणाचे प्रवोचे देवोन जाले होकलबाईच्या बराबर रवा संगी रवा हांगासर डेल्सन मीडिया लाईव्ह जाऊन आसा ते तुम्ही मतीन दवरचे Yes. Quickly stand for a photo. सक्कड कुटुंबाक दाईच्या गोत्रांक हांगासर आयल्याक देव बरें करूं म्हणटा तुमची मनाची बसका थंयसर स्वीकार करची विनंती आसा होकलबायेची डॅडी मम्मी भयण भाव हांगासर वेदेक येवचे होकलबायेक आज एकल्याक असो सोडूंक जायना खंडीत जावन तुमचो सहकार तुमचे सांगात होकलबायेक गरजेचो जावन आसा वेगळी येवचे वेदीक आज तुमचो जागो जावन आसा वेदीर उबे रावचो ते देखून रोमेल सॅम्वेल खंयसर आसात वेगळी मुखार या वैमोगाची न्हू हांगासर सोबीत कुटुंबदारांनी वोचे बांदून हाडलें आनी होकलबाई नासून नासून हासून हासून हांगासर आयली म्हणटा आसतना आमकां मस्त खुशी जाली थंड आसल्या आमकां इल्लीशी उब्ब जाली रायट येस तर मोगाचें न्हू उडोळ आमी कशें हांगासर वोचें पळयलें गी आतां
आमी खंडीत जावन आमची दिश्ट ह्या स्टेज वयर खंचोवया. सोबीत कुटाम लुद्रिक्सा केले हांगासर उबे आसा आनी तांचे पैकी हांगासर आयच्या होकलबायेक सुपरस्टाराक पळयत आसतना म्हाका एक वेस गावया म्हणून भोगता. गावया गी? येस, तो वेर सो आसा. गोंयावेचे वाटे आबान सांगली काणी रुपान दिसता राणी रेविवा आमची होकलबाई. सांगा तर सांगा. रुपान दिसता राणी रेविवा आमची होकलबाई. वाव, कसली सोबाय रंगाळ रोसाच्या मुस्तायकेर सोबता आमची होकलबाई. बारीसो सोबीत रितीन सोबच्या होकलबाई आयशेलाक परत एक पटी जरान ताळयो दिवया आणि आयच्या दिसाचे शुभाशय तिका आमी पाठोवया. खंडीत जावन तिका पळयत आसतना एक कन्नडांत आसली एक सांगणी सांगया म्हण भोगता. देवर भयवे ज्ञानದ आरंभ. खंडीत जावन ह्या सांगणे प्रकार आमची होकलबाई मस्त मोवाळ भक्तिवंत मागण्याची चली. त्या देखून ती स्मार्ट, इंटेलिजंट अँड टॅलेंटेड. ताचे सांगता ती आपुरबायेन क्राफ्ट करता, पेंटिंगार हुशार आसा, वडिलांक बरे रेस्पेक्ट दिता आनी ताच्या की चड अनेक तिचे हॉबी आसा, बरी रांदता. खंडीत जावन कुटुंबाक कितली खुशी गी. नवे सैऱ्यांक प्रत्येक जावन नवऱ्या रॉयडाक मस्त खुशी. काजा जाल्यार बरें सांगून रांदून घट्ट खाया म्हूण सांगून ताचे ऑलरेडी प्लॅन आसा जावंक पुरो. कितेंय जावं ती होकलबायची आणखी मस्त हॉबीज आसात, टॅलंट्स आसात. एकच सुत्रान सांगचे तर होकलबाई आमचे ऑलरावंडर. ते देखून आयच्या दिसाचे परबी शुभाशय परत तुका आमी पाठयता. आनी तशेंच होकलबायेची प्राऊड पेरेंट्स जावन आसात मनेस जॉर्ज आनी तशेंच मनेस्तीन फेल्सी रॉड्रिगस. काही जर आसात पळया आयल्या सैऱ्यांक एक व्हडले हाय करा, नमस्कार करा. तुमी समेस्तांनी पार्टी करचे तांकां. येस. आनी तशेंच ताची बाय आनी तशेंच भोवजी आसा. बाय जावन आसा रोमेल आनी तशेंच भोवजी ॲशली मोंतेरो. से हाय टू एवरीवन. आनी तशेंच भाव आसा मनेस सॅम्युएल रॉड्रिगस. येस, ताकाय पार्टी करा. सोबीत हे कुटाम आपणाच्या दुसऱ्या धुवेच्या रोसाच्या संभ्रमार मस्त खुशेन आसात. तुमकांय हांव परबी पाठयता आयच्या दिसाचे, आयच्या सांजेचे. मोगाचे नो आमचे मदें गात ह्या कार्याक हजर जाल्यात कॉर्डेल फिरगजीचे खाजितोर मानदीक बाप विजय मोंतेरो. फाल्यां तुमकां ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन माया मोगोचो स्वागत हांव पाठयता. खाजितोर पाद्रवांक जरान आमी ताळयो दिवया आनी ह्या कार्याक तांकां आमी स्वागत पाठोवया. तशेंच सान लूज वाड्याची प्रतिनिधी डेसी लोबो आमचे मदें गात आसात. मानेस्तिनीनो तुमकांय ह्या कार्यक्रमाक माया मोगोचो स्वागत हांव पाठयता. प्रतिनिधी दयेकन इल्लेशे मुखार येवचे. इल्लेशे मुखार या हांगासर. गच्छ येजमान आनी येजमानी तावनो पानपड उदकाचो मान तुमी स्वीकार करचो. बूक थंयसर सोडा. मानेस्तीन डेझी लोबो मुखार या आनी कार्याच्या कारभाऱ्यांत येस. डेझी बाय तुका एक काम आसा. पान पड उदक हातीन घेवचें. तुजें कामान की मुग्धो ना घेया आनी आयलेले समेस्तांक तुमी तुमच्या उतरान स्वागत पाठोवंक आसा. आयशेलाच्या रोसा दिसा हांगासर जमल्ल्या सर सैऱ्यांक वाड्या घरांक सारी एकल्यांकी आयशेलाच्या आवय बापाय तर्फे मोगासो येवकार मागता. देव बरी करूं. डेझी बाय जोरान ताळयो. मोगाचे नो मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें. बोडया तुमकां उक्तें जातलें. जो कोण मागता तो घेता
सोतेल्याक मेळटा आनी बडयतेल्याक उक्ते जाता. तर मोगाचे न्हू आमी आयच्या संभ्रमा खातीर आयच्या होकले खातीर आनी तशेंच ताच्या कुटुंबा खातीर मागता आसतना न्हवऱ्या रॉय संगी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक त्यास सर्वेस देवाची कृपा आशिर्वादां ह्या वेळार आमी मागया. विनंती आसा मागण्यांत जी कोण भाग घेतात तांणी दयेकन मुखार येवचे आनी तशेंच आमचे मदें गात ह्या जागबाग आसतले तांणी फुडें येवचे आनी मागण्या विधी आरंभ करची. विनंती आसा सोमेस्त सैर्या लागीं सोमेस्त आमी उबी रावया भक्तीपुनी मागण्या विधींत पात्र घेवया. भगवान कृष्णाचे करुवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हर एक घडी मुजा जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाजता. भक्तीन गितां गम संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हरी गुंजा सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगात सोता. हर एक मोच्या कष्टांनी दुखां सोम्या तुजो आधार मागता. हर एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाजता. भक्तीन गितां गम संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. सुमेच्या बडव्यान मरी एक बरी कबार हाडले आणि ती पवित्रत्ने वरवी गर्भेसली. नमान मरिये कृपेन मुरुले सुमी तुझे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशीचे जिज. भगवती मरे देवाचे मयम पोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे ते जावं. नमान मरिये कृपेन मुरुले सुमी तुझे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशीचे जिज. भगवती मरे देवाचे मयम पोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन मुरुले सुमी तुझे संगता श्रेयां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशीचे जिज. भगवती मरे देवाचे मयम पोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाच्या मायामापासून विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्याक आमी फौजोमच्या खातीर प्रार्थुया येसुम्या बुडव्यान बरे कबार दिले. तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशा पोवन घेतल्या आमी जाणा जाल्या. तुझ्या कष्टांनी गुरसार बरवी जिवनपणाच्या आनंदाक आमी फवोशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हणून आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बापा गाणी पुता गाणी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा गाणी पुता गाणी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा गाणी पुता गाणी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बुडव्या आमच्या रखण्या सर्गींची दयेन म्हाका दिलाय तुझी दबेन मुची मोत वडाय म्हाका राग सांबाळ सलय आमेन. जेजूच्या बो पवित्र काळजा जातो आमची बचावी. जेजूच्या बो पवित्र काळजा जातो आमची बचावी. जेजूच्या बो पवित्र काळजा जातो आमची बचावी. मरियेच्या दुलोबी काळजा भगवान सांजुचे आम्हा बसवत विनंती कर ससनासो विशोदी दी तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश संचेर फाकोंदी समाधानांतान सत्मो विषय घेवन दीत आमेन. सरल्या बावर्ताचे तत्मे आत्मे देवाचे काकुळटी समाधानांती विषय घेवन दीत आमेन. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. जुआंच्या पहिल्या पत्रांतून वाचप अध्याय 4 ओळ 7-12 पर्यंत. मोगाचेनो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो आनी देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखूच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर
आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दाण्ण देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो. मोग हांतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, पगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे फरीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यांत. मोगाचे न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणूय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचें उतर. मोगाच्या भावना भयणीनो, देवाच्या उतरांचेर नियाळ आयकुच्या खातीर एक कडीभर बसया. मोगाच्यानो, देवाचे उतर सांगता मोगूस व्हरतो. देवान हो संवसार असो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीदान दिलें. पवित्र पुस्तकाच्या सुरवातेर आमी पळोवंक गेल्यार देवान आपणाक मोग करचे खातीर विविध रितीचे रचना रचले. विविध रितीचे संगत्यो रचून एक मनशाक रचलें, पूण ताका बरें सारकें दिसोना. जे कितेंय ताणें रचला सकट संगत्यो थंयसर बरें आसल्यो, पूण केदाळा मनशाक रचलें तें ताका भोव बरें दिसलें. नारा एकलोच जाल्ल्यान थंयसर नारीकय थंयसर रचता आनी ह्या वरवीं संवसाराची संपूर्णता थंयसर पळोवंक शकता. आनी जें कितें रचला त्या सर संगते वयर राजवडके चलोवचे खातीर, अधिकार चलोवचे खातीर मनशाक तें ओप्पून दिता. इतलें मात्र न्हय, पवित्र पुस्तक नवें सल्ल्यान पळोवंक गेल्यार देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की कोणूच व्यक्ती, कोणूच मनीस आपणा तावन वेगळो वचन अशें राखून व्हरूंक आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडटा. कित्याक देवाक आमचे वयर मोग आसा. आज आमचे आयशल आपल्या लग्ना दिसाक तयाराय जावन हांगासर रोसाच्या ह्या कार्यांत वांटेली जावन आसा. करावळेंत एक वर्तें आमचे संस्कृती आसा की जे कितें बरें सक्रामेंत घेता आमी आमकांच नितळ घेता, आमकांच नितळ करून घेता. पयलो कुंभार सेवंत आसतना आमी कुंभसाराद्वारे आमी नितळ जाता. लग्नाचो संस्कार घेत आसतना आमी कुंभसार सांगाताच आमी नारळाच्या रोसान आमकांच नितळ निर्मळ करून त्या साक्रामेंतांत वांटेली जावंक जोगती तयाराय करता. मोग एकामेकाचो खंडीत जावं करूंक आसा, पूण जे कितें मोग आसा तो तसोच उराजे जाल्यार ताका जोगती सॅक्रिफायस करूंक आसा, जोगते मापान सहकार दिवंक आसा. जिवीत म्हणटा आसतना त्या मोगा खातीर आमी वावरूंक आसा, सोंसणीकायेन जियोंक आसा. कित्याक जे कितें आमी देवाचें उतर आयकलें तातूंत मोगूच सर्वस्व जावन आसा. एका एकल्याक तावन आनी एकल्याक मोग दिवचे तर जोगतें थंयसर तयाराय जाय, जोगतें सहकार जाय आनी ह्या वरवीं मात्र मोग थंयसर बाळटा. कुटामी तशेंच जर तर कुटाम बऱ्यान आसाचे तर आमी जोगती तयाराय करूंक आसा. कशें ह्या नारळाच्या रोस आमी पिळटा आसतना सगळो नारळ हाडून सोलता, नारळ फोडटा, कांदता, मुड्डिता, उपरांत निमाण रोस मेळटा. तशेंच काजारीचे बेती सलीशायर खंयचेय जायना. जे कितें संगत्यो आसात सारक्या मापान आमी वांटेली जाल्यार मात्र थंयसर जोगतो फळ चडटा. तर आज आयशल आपल्या लग्नाची विताक तयाराय करता आसतना तिच्या खातीर मागया, तशेंच तिच्या कुटुंबा खातीर मागया, हांगासर जमल्या सर्वां खातीर मागया. कित्याक थंयसर सर्वेस्प देव आपलो मोग सर्व थंय वमता आनी तोच मोग आम्हा सर्वांचेर रावून दी म्हणून ह्या मागण्या वेळार आमी मागया. उबे रावन आमची प्रार्थना सुम्याच्या पांयतळा दवरया.
मोगाच्यानो आयशेलाच्या रोसा संदर्भी एक कुटाम जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्याव काना शहरांत लग्नाच्या मटवान असर्ये केल्लो जेजू आमचे मदें आसा म्हणलें समजून ताचे मुखांतर आमची मागणी देवा मुखार दवरया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सोबे स्वीकार करच्या जोड्यांक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान भर म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. बापा आमची प्रार्थना ऐक. मोगाळा बापा आमच्या आयशालाचे तूं कृपेन भर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमची प्रार्थना ऐक. मोगाळा बापा आयशालाच्या आवय बापाय आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुझ्या आशीर्वादाने भर म्हूण मागता. बापा आमची प्रार्थना ऐक. मोगाळा बापा या कुटुंबाच्या देवादीन सल्ला सर संध्या ससनस विषय दी म्हूण मागता. बापा आमची प्रार्थना ऐक. मोगाळा बापा पाला संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझी कृपेन यशस्वी कर म्हूण मागता. बापा आमची प्रार्थना ऐक. मोगाळा बापा या वाड्याच्या मुखेलांनी आणि सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिनी जीव तुझे लागी मागता. बापा आमची प्रार्थना ऐक. या सर ते सावामध्ये आमची ते सावा दवर एक आमचे बापा एक नमान मरी आम्ही भेटवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सुमे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगिवती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा गानी पुता गानी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल. सोलोच्या कामी देवाची कुशेकार शिकय तूं आमकां भागी तुजी सार. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय. झुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय. झुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुत्रा सोवे औपा मरी आशीर्वादी आमकां. बेगीन कसुचे करबेनीवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भोवभोगतीन मागण्या सोलोन वेल्ल्या वाड्याच्या प्रतिनिधीक सांगा दिल्ल्या सोमेस्ताक आनी तशेंच देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ल्या खाजी तर ह्या जाकांक हांव काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा.
मोगाचे न्हू बेसांव देवाचें बेसांव पुताचें बेसांव पवित्रत्मेचें कुटुंबाचें जिवीत सारोंक मेट करच्या होकलबाय आयशेलाक अति गरजेचें येदुळूस सक्कड कुटुंबाची हांगासर मुखार येवन आयशेलाक येदुळूस बेसांव दिवन जाला आतां संप्रदाय प्रमाणे हांगासर आयशेलाची आवय बापय आनी तशेंच ताची भाव भयणी आनी व्हडली मायो दोगां जाणां हांगासर आसात ती येवन बेसांव दित आसतना आयशेलान बेसांवाक मांद्रेर उबे रावच्याक विनंती करता पयले बेसांव खंडीत जावन मालगड्याचे जायचे त्या देखून विनंती आसा व्हडली माई आसा दोनी कुटुंबांतावन मानेसीन आलिस रॉड्रिगस फुडें येवचें तिच्या पटल्यान मानेसीन रोजी डिसोजा There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. सांगतस होकलेची डॅडी मम्मी मानेस जॉर्ज आनी तशेंच मानेसीन फेल्सी रॉड्रिगस बेसांव दिया तुमच्या मोगाचे दुवेक But for the showers we plead, showers of blessing, showers of blessing. उपरांत बाई भोवजी आनी तशेंच भाव मानेसीन रोमेल मानेस ॲशली मोंतेरो आनी तशेंच मानेस सॅम्वेल रॉड्रिगस But for the showers we plead. येस वैद्य या सांगात रावा आमचे मध्ये गात या जाग बापासात फादर विजय मोंतेरो आता जराल बेसांव आनी तशेंच जेवणाचेर आशिर्वाद ह्या वेळार मागतले सो मेजता आमी एक घडी बोर उबी रावया आमचो उजवो हात होकलबाय आयशलाचेर विसरून दवरया आमचो उजवात उबान धरया आनी सरपद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो हांगासर आसल्यांचेर आनी प्रत्येक जाण आयशलाचेर आशिर्वाद घालूं आमेन तशेंच आज आयशलाच्या ह्या रोसा कार्યેक हांगासर संगता मेळोवन आमी तांच्या मोगार हांगासर संगता जमल्या त्याच मोगा खातीर आमकां जेवण तयार केलां त्या जेवणाचेर आनी तें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी त्या जेवण सेवन सर्व अनुभव बोबऱ्यान जोडतल्या खातीर आमी मागया आनी तशेंच जो कोणा थंय जेवण एक कडीचें जेवण ना तांचे खातीर मागया आनी हें जेवण आमकां सर्वांक आत्मीक कुडीक भलायकी दिवन दी आनी हें आमकां समेस्तांक मोगान भरून दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें सांगाता सोम्यान सांगले मागण्या म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजे कुशी सर्गात जाता तशीं संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नेवा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें देव बरें करूं ह्या जाग बापानो तुमच्या मागण्याक बेसावाक या एक फोटोक सांगात रावचे मोगचेनो ओडोळ हांवें म्हणलें पयस तावन एक खबर आयली गम्मत उठलां काय गम्मत म्हणून पूण आतां म्हाका परत एक पटी पयस तावन खबर आयली कितें म्हणून वय नवी सैरी हांगासर येवन पावल्यांत म्हण तर मोगचेनो सुरत कलतावन सोजा केले कुटुंब हांगासर आयलां कारार त्या देखून आमी तांकां मानान आनी तशेंच मोगान स्वागत पटोवंक आसा परत आमी हांगासर बसले कडेन तावनस
ताळयांचो शिवर दिवया आणि आयच्या नव्या सैऱ्यांक DJ रॉयल हाच्या संगीताच्या नदान आणि आमच्या मेस्तच्या ताळयांच्या शिवरान नव्या सैऱ्यांक ह्या मटवाक स्वागत सुस्वागत. Put your hands together for the new relatives when they are entering. Tomato here. Durantalio, Sumis Novi Siri Mukarayat. Mukarayat, Vedikayat. Vedik Kosa. Group photo तुमची काढू कसा? वही रोसा वेदी कोसा वेदी कोसा दयकन नोवी सैरी सकला वेदी कोसा तर मोगचनो हांगासर नवरे बाबा रॉयदाची सैरी सुरत कलतावन वेळार हांगासर येवन पावल्यान तुमकां मानसो आनी तशेंच गौरवसो स्वागत हांव पाठयतां. खंडीत जावन तुमकां सांप्रदायिक रितीन पानपड उदक दिवन स्वागत करची आमची आशा आनी अत्रेक जावन आसा. त्या देखून ह्या कुटुंबांतली मालगडी जी कोण आसात दोगां जाणां हांगासर फुडें येया. कार्याच्या कारभाऱ्या तर्फेन हांगासर पानपड उदक तुमी स्विकार करचें स्वागत असो गुर्त जावन मुखार सरा. पानपोड पानपोड कवर कर नाका सर, कवर कर नाका. हांगासर नवऱ्याची आवय आसा आनी तशेंच मलगडी तुमकां माया मोगोचो स्वागत परत एक पटी. येस ओके. हांगासर येदोळस जराल बेसांव जालें त्या देखून मालगडी कोण हांगासर मुखार रायलीं पानपड उदक घेवन तांणी बेसांव दिवचें होकालबायेक सगळ्यांच्या नांवार सक्कड नव्या सैऱ्याच्या नांवार तुमी बेसांव दिवचें. मुखार या. बेसांव दिया. सुमेश नवे सैरेंचे बेसांव आमच्या सोबित्त होकालबायेक हांगासर पावला. त्या देखून विनंती आसा सुमेश नवे सैरेंनी तुमकां मन अमानत कवन दवरली मुखली बसका स्वीकार करच्याक.
वय मोगचे नो मुक्ल कार्य जावन आसा मुक्लो वांटो जावन आसा रोसासो आणि तशेंच रोसाच्या तयारेचो खंडीत जावन होकलबाई आणि ताचे कुटाम लक्षिले कुटाम सांगाता जिवचे कुटाम ताच्या सांगातच आसा ताचे की वर्तें कुटाम आसा जावंक पुरो ताची दायजी गोत्रा आणि लक्षिल्या कुटुंबाची तातूंत विनंती आसा उडोळू वोजे हाडटना बार कुटुंबाची हजर जाल्ली ती सकड पळ्या परत एक पटी हांगासर वेदिकेया आणि आयुष्याच्या पटल्यान रावच्याक विनंती करता सकड होगलेचे काजिन्स जावंक पुरो दायजी गोत्रा आवयच्या कुटुंबाची बापायच्या कुटुंबाची सकड वेगी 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 मुखार या वेदिक वेचे सोबित वेदी आसा व्हडली वेदी आसा कितली सेरी आसल्यारी वेदीचेर रावोंक तुमकां अवकाश आसा आनी तितलोच जागोय आसा ओके ऑल सेट सकट रेडी आसात तयार आसात येस आणखी येऊनच आसा सैरी विगी येया येस आनी कोणी उरो ना म्हूण चिंता सकट येवन पावली आयशल जस्ट ग्लॅन्स कर सकट पावली म्हूण चिंता येस तर मोगाचें न्हू खंयचेंय कार्य आमी संभ्रमत आसतना त्या कार्याक त्यो प्रमुख संगती सांगून आसात फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगचे तर बर्थडे म्हणटा आसतना थंयसर प्रमुख वस्त खंयची जावन आसा येस केक आनी तशेंच करारा दिसा करार म्हणटा आसतना आमकां उडास येता खंडीत जावन मुदी काजार म्हणटा आसतना वय थंयसर कार्यामणी आसा जीस आनी तशेंच आज मोगाचें न्हू ह्या सोबीत सांजेर ह्या सोबीत आंगणांत खंयचें कार्य सलोन्स आसा या रोसाचे कार्य कोणाच्या रोसाचे कार्य होकलबाई आयशलेच्या रोसाचे कार्य तशें म्हणटा आसतना थंय नारळ आसा जेसमू येस थंयसर नारळ कोयतो आनी तशेंच बोशी रेडी आसा आनी जायजी खंयसर आसात वय आमा समोर आसात म्हूण हांव चिंता दायजी आसात ह्या कार्याचे मनीस विनोद रॉड्रिगस आनी तशेंच मावशी आसा मर्सी रॉड्रिगस दयकन फुडें येया बप्पू आसा विनोद रॉड्रिगस आसात गी या संगी रवा होकलबायेच्या दिसाचे सगळ्यांक की तुमी येस आतां येजमान आनी तशेंच होकलबाय ह्या कार्याचो नारळ बुशी आनी कोयतो तुमकां हस्तांतर करूंक आसा आनी ह्या वेळार आमी सोमेस्त बसल्ली जोरान ताळयो दिवंक आसात विथ द काउंट डावन आनी विथ द म्युजीक बाय टीचर रॉयल लेट्स हँड ओवर द कोकोनट टू द दायजी ताळयो आमी दिवया सोमेस्त येस दायजी रेडी ताळयो आमी दिवया ताळयेच्या शिवरार रोसाचो नारळ अर्दो करता रोसाचो नारळ 2 ओळी जाली सगळ्यांक कित्याक या वाव ब्युटिफुल दयकन सकयल दवरचे येस आनी तशेंच हांगासर ओजी हाडनेतना सोबित पुटपुटीत कुवाळो हांगासर कुटुंबाची हाडून आयली आसात आनी कुवाळो कातरूंक मवड्यांक अधिकार जावन आसा रोसाच्या सांजेर ते देखून ह्या कुटुंबांत मावळे आसात मनीस पॅट्रिक डिसोजा आनी तशेंच मनीस प्रवीण पिंटो येस ए तुमीच मावळे कितें कन्फ्युज्ड गे येस गटमुटू मावळे हांगासर येवन आदळा वयर बसोवन आसात येस मावळे कुवाळो कातात आसतना परत एक पिटी ताळयो आसो कुटुंबाची कमॉन ले पॅकेट हलया
नार्ल हांगासर बेतलो 2 वळी जाली आनी तशेंच सुको वळो कातरलो 3 पीस जाले. ओके तितलींच भुरगीं तुमकां जावन दिवंक सांगून आमी आशयता आयशल. येस तर मोगाचे न्हू हांगासर नार्ल आतां आमी कांतूंक आसा. मुखार तुमी येवंक आसा समेस्त सयऱ्यांनी. वेगी वेगी नाल्ल तुमी कांतीचे. मुखार आयल्या उपरांत नाल्ल कांतीचे जस्ट फोटोक पोज दिवचे मात्र न्ही. कित्याक म्हळ्यार मागीर येजमानी बायेक थंयसर रोस पिळण काडूंक आसा. ते देखून नाल्ल उनो पडल्यार थंयसर रोस पिळण काडूंक इल्लेशें कश्ट जातलें. ते देखून घडाय करिनासतना वेगी वेगी मुखार या कान्यार बसा आनी हॉकलबाई आयशेल्या खातीर रोसाचो नाल्ल कांता. विनंती असा आयशलच्यो सोजन देडियो खंयसर असलेली दयेकन वेदी लागी येया. आयशलच्यो सोजन देडियो वेदी लागी येया. देडियो मुझे लगी येया हांगासर लेफ्ट सायडीक.
होकलबाई थंयसर तयार आसा मुखल्या कार्याक तयाराई करच्या खातीर तिच्या बराबर तुमी रावचें. येस होकलबाई आणि तशेंच देडयांचे एक फोटो काडा. फोटोग्राफर्स प्लीज क्लिक देयर फोटोज. ओके आमची देडयो हांगासर कंप्लिटली कलरफुल आसात राईट आणि थोडी हांगासर हाफ सारी न्हेसोन आयिल्लीं सैरीं आसात. आमच्या होकलबायेची आशा जावन आसा दायकन तांणी फुडें येवच्याक हांगासर एक तस्वीर काडच्याक उलो आसा. होकलबायेची रिक्वेस्ट जावन आसा ते देखून वेग्गी मुखाराची जी कोण हाफ सारी हांगासर न्हेसोन आयिल्यांत तांणी होकलबायेच्या बराबर रावचें. येस तुमकां केवल 5 मिनटांचो अवकाश आसा रप्प ड्रेस चेंज करून रोसाक बोसच्या मुस्तायकेर न्हेसोन येवच्याक. आनी हांगासर आमचें ट्रेडिशनल कार्य जावन आसा नाल्ल कांचे रोसाचो नाल्ल कांचे मुखारून व्हरतली हांव. जी कोण सैरीं नाल्ल कांतूंक बाकी आसात तांणी फुडें येवचें कान्याचेर बसचें आनी नाल्ल कांचो. थंयसर डेल्सन मिडिया लाईव्ह करते आसा. लाईव्ह जावनच आसतना थंयसर वेदीर अपूर्बायेन रावच्याक विनंती करता. सकट पळया लोकांक पळोवंक तुमी रावा. येस तोंडार इल्लेशें हांसो आसूं दी. वैमोगाचे न्हू हांगासर सकाळींचो सैऱ्यांचो हांगासर नाल्ल कांतून जालो. आतां रोस पिळण काडची सेरेमनी आमची फेल्सीबाई करते आसा. फेल्सीबाई तयार म्हणी जाल्यार गी ह्या सेरेमनीक. वय पयलें केलां तुमी आतां दुसरो अवकाश जावन आसा तुमचो. सो फेल्सीबाई तुमच्या मोगाळ दुवेक आयशेलाक सर बरें मागा सर बरें आशेवन आमी समेस्तांच्या ताळयेंच्या शिवरान आनी तशेंच संगीताच्या नादान होकलबाई आयशेलाचो रोस हांगासर पिळण दाखया. येस देव बरें करूं फेल्सीबाई आनी तशेंच हांगासर मुखार येवन सांगात दिल्या समेस्त कुटुंबादारांक मुखली तुमची तयारी तुमी करची रोसाची तयारी. सदा स्वप्नान येताय म्हज्या आजा स्वप्नान येवून बसताय कित्या मोगा लजून आसा सांगूंक म्हजी आशा
तुझ्या सपनाची सपनाची राणी मोगा तू तुझ्या काळजाची काळजाची उडी बघा हो तुझ्या सपनाची सपनाची राणी बघा तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदूं हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना काळो गो तुजो संगीत कानार तुजे बगर सुशेग ना मनाक कित्याक कशें दोस्ताय तूं म्हूण कळना तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदूं हांव नेना चोवीस वरां मनांत करता तुजो आटो अन्नांत म्हज्या सदां दिसता लग्ना माटो केन्ना तुंगो येतेले फुलां साडयाचेर न्हेसून रावला तुका राखून तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदूं हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना काळो गो तुजो संगीत कानार तूं सपनांत येताय तूं मनांत केलताय दिसाचें ना जाताय मोगा तूं खंय आसाय तूं सपनांत येताय तूं मनांत केलताय दिसाचें ना जाताय मोगा तूं खंय आसाय हजार मोयलां पयस पावल्यारी नदरेक पडोन तूं दर दिताय हे म्हज्या मोगा हे म्हज्या जिवा तुज्या पगार आतां म्हाका कोणी ना हे म्हज्या सान्या तुवांच्या रुपण्या तुज्या मोल उतरां म्हाका कळचें ना काळजांता तुजो हांव मोग करतां Doria tolir keltai Rever raver bantai Larati matana Kityag nirazatai Doria tolir keltai Rever raver bantai Larati matana Kityag nirazatai Vegens tuje thai pautolo Vegen tu kahau torotolo Emoja moga, emoja jiva Tuja bagarata maka konina Emoja sanya, tu anja rupnya Tuja mol utra maka kalchena Kalsanta tuzo Haum
तू लागी मुझा दी मोग घे मोग केसायऱ्यान बोटाली पूं दी मोग घे मोग उम्या शिवोर पावसाक लजे घालती पालवा सत्री सोडय गो ये तू लागी मुझा दी मोग घे मोग केसायऱ्यान बोटाली पूं दी मोग घे मोग रातच्या स्वप्नांनी भोगना उबीची न्हीद तुझी सोऱ्यां सोरतात नाजूक मोगे स्पर्शाक लालेतात इंगिताना मोग चढतान येता आज मुझी तान भागय गो ये तू लागी मुझा दी मोग घे मोग केसायऱ्यान बोटाली पूं दी मोग घे मोग स्वासां तुझ्या सुशेगाची नशा हावरे वशान तुझ्या विसरया मी आमकां जाली ह्या शिवरान बुडून पालवा सत्री सोडय गो ये तू लागी मुझा दी मोग घे मोग केसायऱ्यान बोटाली पूं दी मोग घे मोग दी मोग घे मोग दी मोग घे मोग पालवा सत्री सोडय गो
this my SOS for love. All the time I got it on my mind. Someone to hold me tight is hard to find. I feel lonely, lonely. You're the one and only that makes me feel so blue. Whoa, I feel lonely, lonely. You're the one and only that makes my dreams come true. I feel lonely, so lonely. I feel so low. I feel so low. I feel so lonely, girl. I feel so low. I feel so low. I feel so lonely, girl. I feel lonely, lonely. You're the one and only that makes me feel so blue. Whoa, I feel lonely, lonely. You're the one and only. तर मोगाचेनो रोसाची सर्व तयारी हांगासर संपून आसा आणि तशेंच हांगासर रोसांत भरलेल्यो बश्यो आणि तशेंच तेलान भरलेल्या कोपा बराबर स्त्रियो सकड रोसाची तयारी करून रेडी आसात आणि तांचे मदेगात आयचे आमची सुपरस्टार होकलबाई आयशल आपणाच्या सुबीत धेडयामध्ये परत ह्या सुबीत वेदिक येवंक आशेता तर आमी सोमेस्ता उडलतावन बसून ताळयो दिवन आसली आता ह्या वेळा सोमेस्त आमी उबी रावया जोरदार ताळयोचो शिवो आणि तशेंच डीजे रॉयन हांच्या संगीताच्या नादान ताका सोमेस्तांक वेदिक आमी स्वागत पाठवया. Come on, everybody, put your hands together. तालियों पवना जलान तालियों. बश्यो दोन स्त्रियांनी वेदिक वेचे समेस्त आम्ही बसका स्वीकार करूया. वेदिक वसा वेदिक वसा ओके वय मगाचेनो हांगासर होकलबाई आपणाच्या देडये बराबर सोबीत रितीन सबोन आसा आता आमच्या होकलबायेक रोसाक बसोवंक आसा आनी खंडीत जावन मवळ्याक हो अवकाश जावन आसा देखून विनंती आसा मनीस पॅट्रिक डिसोजा मावळो आनी तशेंच मोगाची काकाय आसा मानेस्तीन जॉसलिन डिसिल्वा तिने मुखार येवचे होकलबायेक आयच्या रोसाचे व्हडले बेसांव दिवचे हात धरून दोगांयनी रोसाक बसोवचे. बेसांव दिया. होकलेक रोसाक बसोवंक आसा तुमी. येस म्युझिक प्लीज. देव बरें करूं.
हॉकलबाईक बोसोंक आयली तेडी हांव कोन्नी बोसोंक येना तर त्या देखून तुमीच तुमची बसका स्वीकार करची वै मोगाचे न्हू हॉकलबाईचो आयचो रोसोचो संभ्रम जावन आसा ते देखून हॉकलबाई दळूस देवाचे बेसांव घेवन वडिलांचे मागणे आशेवन हांगासर रोसाक बसोवन जाला आतां आमची तुमची जबाबदारी जावन आसा हांगासर मुखार येवन तिचे खातीर अपुर्बायेन वोवयो गावन तिच्या मुखल्या जिविताक सर बरें आशेवचें ते देखून विनंती आसा जी कोण वोवयो गातात वोवयो जाणात तांणी मुखार येवचें माईक घेवचें आनी वोवयो सांगूंक आराम करचें तशेंच तुमचे मदें एक रिक्वेस्ट आसा आमची हॉकलबाई हांगासर रोसाक बसले आसता रोस नितळायचो संकेत जावन आसा त्या देखून रोसा शिवाय दुसरें कितेंच तुमी वापरनाशें सत्राई घेवची गरजेची जावन आसा तर सोमेश आयल्यान की वोवयो गांवक येवनूच आसात बायलेशे वेगी येवचें माईक तुमचें घेवचें आनी वोवयो म्हणूंक आराम करचें बोरे गोरी हॉकलबाई आमची हॉकलबाई देवाची बेसावा सदांच तिचेर मागता महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरीट संता कुरपेच्या दिसा इजमन रोस करता कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू करता महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरीट संता कुरपेच्या दिसा इजमन रोस करता संता कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू करता देवा बाप्पा देवा पुत्रा देवा स्प्रिता संता कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू तयार केला संता कुरपेच्या दिसा यजमानीन रोसू केला बाप्पा देवा पुत्रा देवा स्प्रिता संता कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू तयार केला संता कुरपेच्या दिसा यजमानीन रोसू तयार केला तो काढला कोणा सांगून रजा मागून आमच्या जेजू लागी सांगून रजा मागून आमच्या जेजू लागी तो काढला कोणाक सांगून रजा मागून आमच्या जेजू लागी सांगून रजा मागून आमच्या जेजू लागी सरा कराड गीतन जेजून दडला मेन रसा उजवाडांक तन जेजून दडला मेन रोसा उजवाडा सेरा कराड गीतन जेजून दडला मेन रसा उजवाडांक तन जेजून दडला मेन रोसा उजवाडा कानिगले तेल म्हणून कोपले काढलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस व्हंकलेक बेसांव देव कानिगले तेल म्हणून कोपले काढलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस व्हंकलेक बेसांव देव कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस कानी तळवे तेल कान बसो या बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा तळवे तेल घालने बसो या बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा यजमानीच्या हातान कपू तेलाचे बेसांव त्रिंदा दिचे आमच्या वकोलेक तेलाचे बेसांव त्रिंदा दिचे आमच्या होकोलेक यजमानीच्या हातान कपू तेलाचे
बेसांत्रिंदा दिचे आमच्या वकुलेक ओवे तेलाचे बेसांत्रिंदा दिचे आमच्या होकलेक आल्याच्या दोशी साखरीचे मेल 5 तेंबे तेल वकलेच्या गाणी घाल ओवे मेल 5 तेंबे तेल वकलेच्या कानी घाल आकाशी रुक पुल्ला ओ वळ मन मोवळ आमच्या वकुलेचे ओवे ओवळ मन मोवळ आमच्या होकलेचे आकाशी रुक पुल्ला ओ वळ मन मोवळ आमच्या वकुलेचे ओवे ओवळ मन मोवळ आमच्या होकलेचे आकाशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शेळ रॉड्रिक्सा गेल्या सलेकानी मात्याक तेल ओवे शेल लुद्रिका गेल्या सलिएकानी मात्याक तेल आकाशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शेळ रॉड्रिक्सा गेल्या सलेकानी मात्याक तेल ओवे शेल लुद्रिका गेल्या सलिएकानी मात्याक तेल आता कायलो उलोप रसा बसला गुलाब आमची वकालबाई ओवे उलोप रोसाक बसल्या गुलोब आमची होकालबाई वाटून आता कैला उलोप रसा बसला गुलाब आमची वकालबाई ओवे उलोप रोसाक बसल्या गुलोब आमची होकालबाई अफ्रोसाची वटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लयता होकले आवय तुझी ओवे उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आवय तुझी अफ्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू लयता होकले आवय तुझी ओवे उजवी पहिलो रोसू लायता होकले आवय रसो बसता मनान कितें चिंता बरे पण मागता तुझ्या पुढाराक ओवे चिंता बरे पण मागता तुझ्या फुडाराक पैरो सुपसता मनान कितें चिंता बरे पण मागता तुझ्या पुढाराक ओवे चिंता बरे पण मागता तुझ्या फुडाराक अप्रोसाचे बुशे मोतयांसो गोसू मोगासो रोसू वकले बापाईसो ओवे गोसू मोगासो रोसू होकले बापाई अप्रोसाचे बुशे मोतयांसो गोसू मोगासो रोसू वकले बापाईसो ओवे गोसू मोगासो रोसू होकले बापाई तुझ्या बासेन मिरसांगे म्हणतात मुंची गुणानी उंची आमची वकालबाई ओवे मुंची गुणानी उंची आमची होकालबाई बासेन मिरसांगे म्हणतात मुंची गुणानी उंची आमची वकालबाई ओवे मुंची गुणानी उंची आमची होकालबाई साखरीच्या मेलाक मोयांसो गोसू मोगासो रोसू होकले बावोजी सो ओवे गोसू मोगासो रोसू तुझ्या बावोजीसो आमच्या घरा मुकर केळम्यान गाला मोको 2000 म्हणून आवय बापेक लागला दोको ओवे मोको 2000 म्हणून आवय बापायक लागला दोको आमच्या घरा मुकर केळम्यान गाला मोको 2000 म्हणून आवयक लागला दोको ओवे मोको 2000 म्हणून आवयक लागला कोड्याच्या पेंड्यान गाला भिंतीन आवय भरल्या कंतीन 2000 म्हणून वडा तुझे फळ कवड्या तुझे कजे अजेन पुस्ते रोसो ओकले बाग तुझे ओवे कजे आवय आजेन पुसे बाग ओकले बाग तुझे वडा तुझे फळ कवड्या तुझे कजे अजेन पुस्ते रोसो ओकले बाग तुझे ओवे कजे आजेन रोसू पुसे ओकले बाग तुझे उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो आमची वकालबाई ओवे तामसो संद्रे मासो आरसो आमची होकालबाई उदे दिसे बंगार असो केस
मोगासो रस वकले मवळणी सो ओवे केस मोगासो रसो वकले मावळणे सो कशे बंगार रसो केस मोगासो रस वकले मवळणी सो ओवे केस मोगासो रसो वकले मावळणे सो कुटुंबाची देख रोज पुसूंक मुखार या आमच्या इतल्यांत उडोवन गेलो ससो उतरा पडये हासो आमच्या वकुलेक ओवे ससो उतरां फुडे हासो आमच्या वकुले सो आमच्या इतल्यांत कांट बरो तवशी मोगाची मावशी आता रस लायता ओवे तवशी मोगाची मावशी आता रसो लायता आमच्या इतल्यांत कांट बरो तवशी मोगाची मावशी आता रस लायता ओवे तवशी मोगाची मावशी आता रसो लायता येजमानी बाये मोगू तुजो गुपीत आसा कितले सोबीत आमची होकाल बाय गुपीत असा कितले सोबीत आमची वकाल बाय येजमानी बाये मोगू तुजो गुपीत आसा कितले सोबीत आमची होकाल बाय गुपीत असा कितले सोबीत आमची वकाल ओकले गे बाये बैनन तुझे सोबीत आज दिसता पळेवंक ते माधुरी दीक्षित सोबीत आज दिसता पळोवंक माधुरी दीक्षित ओकले गे बाये बैनन तुझे सोबीत आज दिसता पळेवंक ते माधुरी दीक्षित सोबीत आज दिसता पळोवंक माधुरी दीक्षित बाहेर भितर वेतना दुवेक पोशे ताली जाव्या काशे ताली आमची यजमान ओवे पोशे ताली जाव्या काशे ताली आमची यजमान बाय बाहेर भितर वेतना दुवेक पोशे ताली जाव्या काशे ताली आमची यजमान ओवे पोशे ताली जाव्या काशे ताली आमची यजमान बाय फोडून मुगाची केली दाळ काळजान मोवाळ आमची वकाल बाय ओवे दाळ काळजान मोवाळ आमची होकाल बाय फोडून मुगाची केली दाळ काळजान मोवाळ आमची वकाल बाय ओवे मोवाळ काळजान मोवाळ आमची होकाल बाय दसरा काढली ओढली हस्त गुणानी ग्रेस्त आमची होकालबाई ओवे हस्त गुणानी मस्त आमची होकाल बाय मैसूरच्या दसरा काढली ओढली हस्त गुणानी ग्रेस्त आमची होकालबाई ओवे हस्त गुणानी ग्रेस्त आमची वकाल बाय एसमानीच्या हितल्यान जडार पिकला कणस शेगुणाचे कणस आमची होकलबाई ओवे पणस गुणाचे कणस आमची होकाल बाय एसमानीच्या हितल्यान जडार पिकला अनस शेगुणाचे कणस आमची होकलबाई ओवे अनस शेगुणाचे कणस आमची होकाल बाय सकाळी गेलो जेरी संजे रायलो गरी दायजा बराबरी यजमानीन रोसू केला सकाळी गेलो झेरी संजे रायलो गरी दायजा बराबरी यजमानीन रोसू केला गरजेच्या इतल्यान पुल्ल्या ती पात उजवो दी हात परवार स्पेराक हात परवार यजमानीच्या हितल्यान पुल्ल्या ती पात उजवो दी हात परवार स्पेराक रुकार पिकला पनस मळीन गुंताच्यानी मटवान सप्तारानी होकले आवय तुजी ओवे चानी मटवान सप्तारानी वोकले आवय तुजी रुकार पिकला पनस मळीन गुंताच्यानी मटवान सप्तारानी होकले आवय तुजी ओवे चानी मटवान सप्तारानी वोकले आवय तुझ्या तुजी बासेन पैशा म्हणटात कस इल्ले आयला मास वकले आवयक तुझ्या ओवे कस इल्ले आयला मास वोकले आवय तुझ्या बासेन पैशा म्हणटात कस
इल्ले आयला मस ओकले बापायक तुझ्या ओवे कास इल्ले आयला मास होकले बापाय तू पना कुंटून पनाची केली कवळी भुरगी जाऊन दी जोली आमच्या ओकलेक ओवे कवळी जोडकी जाऊन दे जवळी आमच्या होकले पना कुंटून पनाची केली कवळी भुरगी जाऊन दी जोळी आमच्या ओकलेक ओवे कवळी भुरगी जाऊन दे जवळी आमच्या होकले दमास्काच्या सत्रेक बंगाराच्यो गळ्यो सत्रे तळा रान्यो होकले देडियो तुज्यो ओवे गळ्यो सत्रे तळा गण्यो होकले देडियो तुझ्यो दमास्काच्या सत्रेक बंगाराच्यो गळ्यो सत्रे तळा रान्यो ओकले देडियो तुज्यो ओवे तळ्यो सत्रे तळा रान्यो होकले देडियो तिवूज इंग्लिश भाषेन नळ सकाळींच्या चाये कालयलो पोऊ साबार तेंपासो लावू आमच्या ओकुलेसो ओवे पव साबार तेंपासो लावू आमच्या होकलेसो सकाळींच्या चाये कालयलो पोऊ साबार तेंपासो लावू आमच्या ओकुलेसो आठां दिसांच्या ओकले अंचिडला लावू इंचिडला लावू मध्यड भाऊ भाऊ बतंडा दादा मालपोडू अंचिडला लावू इंचिडला लावू मध्यड भाऊ भाऊ बतंडा दादा मालपोडू नव्या ओकलेक आठां दिसांचो वैदो लावू करसो कायदो आमच्या ओकुलेसो ओवे वैदो लावू करसो कायदो आमच्या होकलेसो काडपड बंबे बीच छोड़ो देवेर में छोड़ो एंकलेना मदमलेन ओवे बिचड़ो देवेर में चढ़ो एंकलेना मदिमलेन बारे काडपड बंबे बीच छोड़ो देवेर में छोड़ो एंकलेना मदमलेन ओवे बिचड़ो देवेर में चढ़ो एंकलेना मदिमले शेजारच्या जलान सुकात गाल्यात बेडे जायते चेडे रडले आशिला काजार म्हणून जायते चेडे रडले आशिला काजार शेजारच्या जलान सुकात गाल्यात बेडे जायते चेडे रडले आशिला काजार म्हणून रडले जायते चेडे रडले आशिला काजार कराच्या अंगडी शिवूंक लागले चेडे रडले म्हणून तुका कोणी सांगले बकऱ्याच्या मसाक रोसाचे पळे आव बापायन केल्लो उपकार पल्ल्यान चिंतून पळ्ळे ओवे पळ्ळे आवय बापान केल्लो उपकार पल्ल्यान चिंतून पळ्ळे सजारणी कट्ट्यां सो पुग विसर नाका मोग वकले आवईसो ओवे पग विसरो नाका मोग वकले सजारणी आवय कट्ट्यां सो पुग विसर नाका मोग वकले बापाईसो ओवे पग विसरो नाका मोग वकले बापाईस सोळ्या भाशेन मुस्कांग म्हणटात नुरगे विसरोंचे नाही भुरगे आमचे वकाल बाय ओवे नुरगे विसरोंचे नाही भुरगे आमची होकालबाई दर्यांतली मसली ताटी पिटी उडता फाल्यां काजार म्हणून होकाल मिट्यो मारता ओवे उडता फाल्यां काजार म्हणून वकाल मिट्यो मारता दर्यांतली मसली ताटी पिटी उडता फाल्यां काजार म्हणून होकाल मिट्यो मारता ओवे उडता फाल्यां काजार म्हणून वकाल मिट्यो मारता भाशेन कुल्याराक म्हणटा सावंट बरीस काढल्या वावंट वकले आवय बापायन तुझ्या ओवे सावंट बारीस काढल्या वावंट वकले आवय बापायन तुझ्या थोड्या भाशेन कुल्याराक म्हणटा सावंट बरीस काढल्या वावंट वकले बहिणीम अवजन तुझ्या ओवे सावंट बारीस काढल्या वावंट वकले हक्कलबाई एक रोज पुसून तयार रावचे जिराचे पळ अपूर्बायेचे बाळ आमची वकाल बाई ओवे बाळ अपूर्बायेचे बाळ आमची होकालबाई ओळी जिऱ्याचे पळ अपूर्बायेचे बाळ आमची वकाल बाई ओवे बाळ अपूर्बायेचे बाळ आमची होकालबाई बोट उसाळलेली कात
बेंजाराची वात आमची वकालबाई ओवे कात बेंजाराची वात आमची आदळलेले वकालबाई बोट उसाळलेली कात बेंजाराची वात आमची वकालबाई ओवे कात बेंजाराची वात आमची वकालबाई येसमानीच्या बोलसान भांगाराची पावली सोबायेची बावली आमची होकलबाई ओवे बावली सोबायेची बावली आमची वकालबाई येसमानीच्या बोलसान भांगाराची पावली सोबायेची बावली आमची होकलबाई ओवे बावली सोबायेची बावली आमची वकालबाई कोडयाळांत आसा दुधाची डायरी आता रोस पुस्तात आमची नवी सैरी ओवे डायरी आता रोस पुस्तात आमची नवी सैरी माई रस पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक नवी सैरी रस पुसतात मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक ओवे चिंतात बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक मोशीक मेळले निड्डेलाक तें भेटलो रॉयड आमच्या आयशलाक ओवे निड्डेलाक थंयसर भेटलो रॉयड आमच्या आयशलाक मोशीक पळून घेताले निड्डेलाक तें भेटलो रॉयड आमच्या आयशलाक ओवे निड्डेलाक थंयसर भेटलो रॉयड आमच्या आयशलाक तरणाट्याच्या वंटार सोंपता ती मिशी गुन्हेस वकाल मेळ्ळ्या म्हूण नवीन सैरींक खुशी भांगाराची मोदी तरणाट्यांच्या वंटार सोंपता ती मिशी गुन्हेस वकाल मेळ्ळ्या म्हूण नवीन सैरींक खुशी रोसाच्या जेवणाशीत केला कळचे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुशे वकले बागतचे सैरानी रस पुसते वकले बाग तुझे गोया वेचे वाटे कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मुदये वयले तीक रे विवा आमची होकलबाई मुदये वयले तीक रे विवा आमची होकलबाई लांब सांकाळेचे सोमाय माळियेचे सोमाय माळियेचे राया कुळियेची कुवन रे विवा आमची होकलबाई राया कुळियेची कुवन रे विवा आमची होकलबाई यजमानाच्या हितलान जडार पिकला आनंद जडार पिकला आनंद शिगुणांचे कनस रे विवा आमची होकलबाई शेंगुणांचे हनस रे विवा आमची होकलबाई मोगरे कळे बांध जाई दोरा वावळी जाई दोरा वावळी चंद्रेमाची सावळी रे विवा आमची होकलबाई संत्रेमाची सावळी रे विवा आमची होकलबाई यजमानाच्या बोलसान भांगाराची पावली भांगाराची पावली सोबायेची बावली रे विवा आमची होकलबाई सोबायेची बावली रे विवा आमची होकलबाई आमासेचे राती बोंती बोकाळोक पोती बोकाळोक रूपान दिसता
साळक रे विवा आमची होकलबाई रूपान दिसता साळक रे विवा आमची होकलबाई थांब्याचे ते बाने तापईला पाणी तापईला पाणी होकल नाऊंक वेता रे विवा आज औकार पोनी होकल नाऊक येता रे विवा आज औकार पोनी दर्याच्या त्या लारा सत्री फुलय मोरा सत्री फुलय मोरा नाऊक आपण वरा रे विवा आमच्या होकलेक नाऊक आपण वरा रे विवा आमच्या होकलेक आपटले तार आदाळली कोला आदाळली कोला हात देऊन उकला विवा आमच्या होकलेक हात दन उकला रेवा आमच्या होकलेक आलो आणि पालो माटवी एकटाय झालो माटवी एकटाय झालो आमच्या होकले सोरे विवा रोज पुसून झालो आमच्या होकले सोरे विवा रोसू पुसून झालो रोसू पुसून झालो फुगेट्यो फुटया फुगेट्यो फुटया बेंडा वासपान वोटया विवा आमच्या होकलेक बेंडा वासपान वोटया विवा आमच्या होकलेक इतल्यो वोव्यो गावन आमकां कितें लाभ आमकां कितें पाग तुझ्या मागण्यार जरान बिवा आमकां बरें माग तुझ्या रजार मागण्यात रे विवा आमकां बरें माग मिलावाच्या कोयते चिंचेचे तें तोरू चिंचेचे तोर ओव्यो मुळ्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें करूं ओव्यो मुळ्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें करूं या घरच्या येजमान्याक विवा देव बरें करूं येजमान्यांक विवा देव बरें करूं आरब्यांच्या त्या गावान रायाक म्हणटा शेक रायाक म्हणटा शेक आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होकलेक आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होकलेक
मोगाचे नो हांगासर होकाल बायक भोव सापूरबाईच्या रितीन रोज पुसून जालो विनंती आसा मानेस्त ग्लेन आनी तशेंच मानेस्त ॲशली दयकन फुडें येवचें होकलेक रोसांतलें उठोवच्याक म्युझिक प्लीज येस होकाल बाई लागी एक रिक्वेस्ट आसा इदळ सुवार जावन आयली वेळ जावन आयलो त्या देखून फकत 5 या 10 मिनटांनी तुझे नान नावन परत या वेदिक येवच्याक विनंती करता हो मारियोला तुझेर गो हांव बुला सोबाईक पळोवन तुज्या सगळोच पिसो जाला बोगना आनी चिंतान तुज्या घडयेची सुडकाना तुकाच गो चिंता स्वप्नांत ती स्वप्न हांव लाचार जाला हो मारियोला तुझेर गो हांव बुला सोबाईक पळोवन तुज्या सगळोच पिसो जाला बोगना आनी चिंतान तुज्या घडयेची सुडकाना तुकाच गो चिंता स्वप्नांत ती स्वप्न हांव लाचार जाला मारी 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 होला मारी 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 होला मारी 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 होला हांव तुजो जाला मारी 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 होला मारी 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 होला मारी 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 होला हांव तुजो जाला त्या पारार फुलोन परमळचे फूल तूं उंच मोळबार कुपा मोदे मिण मिणचे नेकेत्र तूं एक सुरो हांव चलताना सांगात तिमची सावळी तूं करेन सांगता बाय तुझे विणेकांत हांव जियों सोना हांव त्या पारार फुलोन परमळचे फूल तूं उंच मोळबार कुपा मोदे मिण मिणचे नेकेत्र तूं एक सुरो हांव चलताना सांगा दिवची सावळी तूं करेन सांगता बाय तुझे विणेकांत हांव जियों सोना मोगाचिनो हांगासर सबाजन स्त्रियो आनी तशेंच कुटुंबाची जावंक पुरो वाड्याची जावंक पुरो फिरगजीची हांगासर आयशलच्या मोगार मुखार येवन तिचे खातीर अपुरबायेन वोव्यो आनी तशेंच वेर्स गायल्या समेज तांकां म्हजे एक व्हडले सलाम आनी क्लॅप्स कोणाक गोते येस क्लॅप्स दिया गोतुना येस क्लॅप्स कोणाक म्हळ्यार जी कोण हांगासर मुखार येवन केवल रोस मात्र होकालबायेक पुसुल्ली कित्याक म्हळ्यार रोसा शिवाय दुसरें कितेंच वापरूंक ना म्हूण ऑलरेडी एनावन्स केल्लें आनी ही संस्कृती तुमी पाळल्या दुसरें कितेंच वापरूं ना त्या देखून तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं संस्कृती पाळून वेल्ल्याक तुमकां ह्यो ताळयो जावन आसा जोरान एक पुडी ताळयो दिव्या येस आतां मुकलो वांटो जावन आसा मनोरंजन असो एक नाच हांगासर सादर करता होकलबाई आयशलचे मोगाचे कझिन बाई क्लिटा क्लिटा
come to the dance floor. ஏண்டா எங்க போற என் அன்புக்கு நீதாண்டா ஆளு வந்து கட்டிக்கடா என் உடம்பெல்லாம் காயது பாரு தமிழ் தெரியாதா ஹிந்தில 1 செகண்ட் पूनम के चांद को घूंघट के नीचे छुपा के लाई तेरे लिए दुनिया से नजरें चुरा के पीछे कुआं आगे मेरे खाई तू ही बता जाऊं मैं कहाँ मुझको दुआ किसकी लगी भाई आके पधारा हूँ जो यहाँ इल्ले फिकर आजा इधर बीट पे लगा ले तू ठुमका 1 2 3 4 get on the dance floor 1 2 3 4 get on the dance floor booty shake tap on the hardcore shoulder hit it the party hit it gimme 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 some more 1 2 मेरी लटक मटक सी चाल पे जाए भटक भटक ध्यान सभी का तेरा धड़क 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 दिल ना छुपा हुआ आया बड़ा संत कहीं का ओ खतरे की क्यों घंटी लगे गोरी तेरे कानों का झुमका 1 2 3 4 get on the dance floor booty shake tap on the hardcore shoulder hit it party hit it gimme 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 some more 1 2 3 Wow, that was a Joshwala performance by Klita. Klita bari sapur baina nas hangasar तुम्हें सादर केला तुका देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो होकल बायन मुझे लगी म्हणलें आमच्या कुटुंबांत मस्त जाणां सिंगर्स आसात म्हण अपूर्बायन पदां ती गायतात बरे बरे ताळे आमच्या कुटुंबांत आसात टॅलेंटवंत सिंगर्स आमचे मदें गात आसात म्हण सो स्पेशली तांचे खातीर एक गेम हांगासर कंडक्ट करूंक म्हणा आनी ताच्या उतरा प्रकार हांगासर एक गेम कंडक्ट करता कोण हांगासर सिंगर्स आसात जावं बाथरूम सिंगर्स ही चलता आमकां फुल ऑन एंटरटेनमेंट मेळटा ते देखून पदां मुनशी पदां जाण आसली दयेकन एक घडी बोर वेदीक येवचें एक म्हाका लगभग 9 ते 10 जाणां म्हणल्यार बरें म्हूण चिंता येस वॉलंटरी जावन हांगासर मुखार येया आमची वेस गायली माने सीन आसा येस तुझ्या अपंग दाखिलेशे हाडणे मुखार व्हेरी गुड आय लाईक युअर जोश ती आयली मात्र नाही तिच्या फ्रेंड्साक आपण हाडला हांगासर व्हेरी गुड या हांगासर मेल सिंगर्स नानगी ओनली फीमेल सिंगर्स ऑन द स्टेज या मुखार या ओके दादले मनीस एक दोन मिक्स असल्यार बरें म्हूण चिंता ओके 1 2 3 4 5 6 7 आणि तेगांक अवकाश आसा
ह्या गेमान पार्टिसिपेट करच्याक येतात गी दादले मनीस ना तुमकां इल्लेशो दम येवच्या खातीर हांगासर सर्व केल्लें पुरो आसा वेस्ट जालें गी म्हूण चिंता हांव या 1 2 3 4 5 6 7 8 2 सीट्स खाली आसा तुमचे खातीर रिजर्व करून दवरल्यात दादले मनीस या व्हेरी गुड एक मानेस हांगासर येवनूच आसा तुजे क्लोज फ्रेंड्स कोणी आसात गी तांकां या पुन्हा या वय स्त्रियां भितर तूं सदैव येस हांगासर एकच दादलो मनीस आसा ताका कोणी सांगात दिवंक देडो आयल्यार बरें मुखार तुमच्या काजारीचो कोण आसलो देडो तुमनी आसात गी हांगासर तू देडी जावन आसली गे ओके लास्ट एक चान्स ना जाल्यार फिमेलाक वेता रिजर्वेशन तुम्ही येतात गी कोण येतात येस नंतर गेम आमी स्टार्ट करया ओके गेम जावन असो तुमकां ओके तांचो पूत आसा खंय इतन खंयसर आसलेरी दाडाच्या लागीं येवच्याक विनंती आसा इतन येस पळय इतनाक आमी ताळयो दिवया फायनली आमकां ह्या गेमाक 10 जाणां भरती जाली आनी वेदीर आसल्या मोगान हांव आपयत आसतना आयिल्ल्या सोमेज तांकां देव बरें करूं ताळयो तांकां आमी दिवच्यो ओके गेम जावन असो खंयचेय सॉंग जावंक पुरो खंयचेय लँग्वेजीचे जावंक पुरो आमकां मात समजचे खंयची लँग्वेज सांगची न्ही आमकां थोडी पुरो लँग्वेज समजनात सो तुमकां 30 सेकंड्सचो अवकाश आसा 30 सेकंड अवकाश आसा कोण त्या 30 सेकंड्सान हायेस्ट पदां सांगून सुबेता तांकां इनाम फावो जाता सो ऑडियन्स आर यू ऑल रेडी ओके तुमी कॉशियस जावन आसचे जागृत आसचे पदां एका मनशान सांगलें आनी एका मनशान रिपीट करीत बट त्याच मनशान सांगली ताणें परतेन तें पद रिपीट केल्यार कावंटाक येना सो 30 सेकंड्सान कोण हायेस्ट पदां सांगून सुबेता तांकां इनाम फावो जाता आनी तुमी ते जजमेंट दिवचे म्हाका आसात न्ही म्हजे सांगात आसात न्ही येस तर कशेंय जाता 30 सेकंड्स आनी तुमी कितले हायेस्ट पद म्हणटा तुमचे वे डिपेंड येस खंय जावन स्टार्ट करया आमी ओके थंयतान रेड ओके तुमी मुखार या मुखार येवचे सकाळीं दिसाचे ओके आतां योर टायम स्टार्ट्स नाव 30 सेकंड्स आनी हायेस्ट पद कितले रिपीट करता ताचे वयर तुमकां काउंटिंग आसता आनी ताचे वयर तुमकां प्राइज आसता ऐका हे सकड येस योर टायम इल्लो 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 सोरो पियेलो नोशेब म्हजे कसले कदनांच चिंतूंक नातले Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. London Bridge is falling down, falling down, falling down. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Pussycat, pussycat, where have you been? Where have you been? येस आमच्या बायेन गेम मस्त सिरियस कान गेलो व्हेरी गुड गुड स्टार्ट तुवें 30 सेकंड्सान 7 पदां सांगल्यान उडास दवरा आमी मोग केलो संगीतासो मोगना मोगना म्हणून हाय मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है सारी गम पा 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 ग मरे कार मेरे संग मेरे साजना सदा सकाळी हांव घेवन मुझे लुना पोंतवणी ताराव देताना हे मंगळूरामचे हे मंगळूरामचे येस कितली पदां म्हणली आमच्या बायेन येस कितली येस 7 म्हणल्यांत
7 म्हळ्यार थंयसर 30 सेकंड्सार तुमी तयार आसात सो तुमी इल्लेशें चड सांगाचे ओके निदेंत लिल्ली जागतना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळोवंक म्हजेंच लिल्ली आल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली एना बुडल पणम दुंड अल्ना बुड्या रे बाल्ली म्हजें काळीज मोगार पडला मोगाच्या सागोरान बुडला देखून कुशेन गावच्याक लागला ट्रालाला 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 टाइम अप पाप पोदांत इतली बुडोवन गेल्ली की पोदांत बुडोवन गेल्ली की मोगार बुडोवन गेल्ली ओके कितेंय सोंदी बारीस अपुरबाईची 2 पदां आतां लेटेस्ट आमची कोंकणी पदां ट्रेंडर आसची न्ही लिल्ली आनी तशेंच मुझे काळीज मोगार पडला भोवस अपुरबाईन गायला 2 पदां गायले रे सकड ऑडियन्स हांगा एन्जॉय करनासले तुमचे पद तांकां एक बटी चरान ताळी दिव्यांगी येस आमची मोकली सिंगर आसा ऑल द बेस्ट काळजंतावून मोग तुजो हांव केलता मदमेदाये गायेना निदेंत लिल्ली जागतना लिल्ली ये कात्रिना ना ना येवचें ना हांव तुजो मोग करता माय म्हणटा शेगुनाची सून नाचणारा नाचणारी संद्रेम उदेव नायलो पृथ्वेर काळोख मांडलो कावळो येवन बसला म्हज्या पाक्यार हांव येता गो गाठी देवन मोग तुजो कितलो आशेलो निदेंत लिल्ले येस कितली कितली येस एक्झॅक्टली लिल्ली बाईन इल्लेशें तुका लेट केलो जायते नाजाल्यार 12 धरती असली हांगासर 30 सेकंड्सार आमच्या बाईन 11 पदां गायल्यात कंग्रॅच्युलेशन्स You're my one and only one. ये Katrina na na योंचना निदेंत लिली जागतना लिली ये गोबाये डान्स मारूया सुरांगनी सुरांगनी संद्रे मुदेला मोळबार संद्रे मुदेव नायलो मोग तुजो कितलो आशेलो म्हजे काळीज मोगार पडला नाचणारा नाचणारी खुशी जाता सांगोंक आतां बरी कोबार टाइम अप कितले कितले नो It's 8 so हांगासर आमची बायन एक कितले 11 येस ओके कूल ओके कोणी एकली म्हाका उबे रावन सांगा येस 11 तुम्ही 11 ओके आय कन्सिडर एज 11 सो तुम्ही दोगा टाई आसात ओके नेक्स्ट स्टेपाक प्रिपेर रावा मोडला मनोन मटो गला रन्नी गलोन रसो केला चौक चांदनी चौधरी डाबा रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा दीवाना ए नरी ये आमच्या घरी ये मोग तुजो कितलो आशेलो तितलो इला भोंगना म्हाका नांव म्हजें कुमारी डायना ये गो बाई डान्स करूया सकड़ा आमी नाचतना आमी नाचोया येस देव बरें करो डान्स करूया म्हणून कितले म्हणले येस 7 डम्मरे डम मी तुझे हम नाचणारी लग्नद्वारी भोवती काळो कुमा बोला काळजांत मोग चोडला हांव रे तुज्या मोगार पडला इल्लो सोरो पियेल्लो इल्लो म्हणून म्हाका चड जालो नाचणारी लग्नद्वारी कितली पदां 6 अका निदेंत लिल्ली जागताना लिल्ली मोग तुजो कितलो आशेलो मोगाक प्रायना आमी दोगी सजारा येता काजारा ए कात्रिना ना ना योंचना जुलियाना मोग तुजो कितलो आशेलो मदमेदाय आयेना फुडना नोलपा तुयेना
नाचणारे लग्न दुवारी आज पडले बंद बदला कालचा दुवारी ए कत्रेना ना ना युंचिना ए कत्रेना ना सुरांगणी कामाल तनेवा ओके इकरा मुळी तांतनो 2 पुटी रिपीटेड सो द काउंट इज 9 नितिन लिली ये कतरीना नाना ये शाम मस्तानी क्या हुआ तेरा वादा आम्ही दोघी शेजारा वेता मग तुझो कितलो आशेलो सुरांगनी कमाल गनेवा प्यार दीवाना होता है मस्ताना होता है रूप तेरा मस्ताना प्यार तेरा दीवाना Yes, audience. The count is 9. चिंता दिसानी रात हाउ चिंता अजीब दासता है ये जवानी जाने मन हसीन दिलरुबा आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए hark the herald angels sing arise shine for your light has come silent night holy night angels we have heard on high आज मुजुगडास पाटी सलता इल्लो सोरोपी इल्लो दिमाका Yes, audience. Yes. Once again, I can't hear you all. Yes, it's 12. आणि तुमचे नेक्स्ट राउंड हांगासर कॅन्सल जाता आमकां कंप्लीट विनर हांगासर मेळ्ळ्या निमानी जाल्यारी पयली जावन आसा ह्या गेमाची विनर मानेस्तीन टीना ओके टीना हांगासर गेमाची विनर आसा कंग्रॅच्युलेशन्स मागीर तुमकां इनाम आसतलें I'm in a hurry to get things done. Oh, I rush until life's no fun. All I really gotta do is live and die, but I'm in a hurry and don't know why. Don't know why. I have to drive so fast. My car has nothing to prove. It's not you, but it'll do 0 to 60 in 5.2. I'm in a hurry to get things done. Oh, I rush until life's no चेक होकल पाहिजे थंयसर नाऊन जाला तर म्हाका एक इंटिमेशन दिवचें ओके आमी मुखार गेम खेळयतले हांव तो गेम जावन असो तुमचो दम एनर्जेटीक जावच्याक हांगासर P1 सर्व जाला सगळ्यांक मेळ्ळा येस म्हाका मेळ्ळो ना सो म्हजो दम इल्लोसो डावन जाला त्या रिजनाक आतां नेक्स्ट गेम जावन असो आमी एक थोड्याच दिसा 1 या 2 दिसा पयले एक फेस्त आचरण केलें केन्चे फेस्त जावन आसा क्रिसमस एकामेक आमी विश केलें गी काले म्हूण विश केलें मेरी क्रिसमस रायट आतां गेम जावन असो मेरी क्रिसमस म्हणून तुमी सांगचें ओके गेमान कोण पुरो पार्टिसिपेट करतात तांणी रूल अशी आसा पार्टिसिपेट करता आसतना तुमी एकच नंबर मेरी क्रिसमस सस्टेन करून सोसाचे ओके कितलो वेळ पर्यंत तुमी धरतात ते सेंटेन्स तितले तुमकां मार्क्स मेळटात म्हणयेत या कोण हायेस्ट नंबर ते एक सेंटेन्स कंप्लीट करता हायेस्ट टायम सस्टेन करता तांकां इनाम फावो जाता एग्जाम्पल सांगचे तर हांव आतां सांगता मेरी क्रिसमस ओके म्हजी कितली एक 3 या 4 सेकंड आसतली ओके सो तशी तुमी पार्टिसिपेट करीचे आनी हायेस्ट सस्टेन केल्ल्याक इनाम फावो जाता सो कोण रेडी आसा दयकन मुखार या प्रॅक्टीस करीत अवकाश आसा प्रॅक्टीस करा रेडी जालें तूं म्हाका हात वयर केल्यार एक असो तुमचे लागीं हांव येता नाजाल्यार तुमी म्हजे लागीं येवचें येस बाय अनिशा आमचे मध्ये काय आसा गेम क्लियर जालो न्ही ओके सो ऑल द बेस्ट यू तूं ह्या गेमाचे ह्या गेमाचे फर्स्ट कंटेस्टंट जावन आसाय सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ
Merry येस इल्लेशे सोलोन एनर्जी डाऊन केले की म्हणा जाल्यार सड सांगता आसलें कोण आमचे बाय अनिशा कोणी गेस करीत गी कितले सेकंडां आनी कितले मिली सेकंड्सांनी सस्टेन केला म्हण ना बिलो 20 येस इट्स 18.61 18 seconds 61 milliseconds उडास दवरा अनिशा 18.61 ओके नेक्स्ट कोण येतात या उडोल तुझ्या उडोल तुझे प्राइस जस्ट मिस जाले या नाउ आई नो दॅट यू गोना ग्रॅब दिस गेम and the prize too okay Merry Christmas yeah lovely pura singer आमचे सिंगर आमचे बाय त्या देखून फुल काही मिसर टेनर जावंक पुरो सुप्रोनो जावन पुरो आनी काल ऑल्टो पुरा इन्क्लूड केला देव बरें करूं कितली सेकंड्स जावन आसात आमच्या बायेची येस येस इट्स 15.16 उडास जरा 15.16 नेक्स्ट कोण येता या यू कॅन ट्राय कम Merry Christmas. कितले येस आमचे जविटा बाई सिंगल नंबर्स आणि रावता म्हणचिंतले बट 10.31 seconds येस मेरी क्रिसमस येस सांगा सर पळयत कितले 14.60 मेकअप आर्टिस्ट यश कईसर असलेरी ಹೊಕಲ್ಬಾಯಿ ಲಗಿ ವೆಚೆ ಮೇಕಪ್ ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ಯಶ್ ಎಲ್ಲಿದ್ರು ಮದುಮಗಳ ಹತ್ತಿರ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ ಎಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕೋನ್ ಅಸ ಲೈನ್ ಅಸಾಗಿ ಕೋನ್ ಪುರ ಅಸ ತುಮಿ ಅಸದ್ಗೆ ಓಕೆ Merry Christmas. योबा आम्ही माईक घेऊन दमाचे कोण नाम शिंतले but anyways that was a Kalamtad roaring performance by Varik. Okay, Varik 9.26 yeah Merry Christmas. oh my god yes 18 point something yes it's 18.55 हांव चिंता बाई अनिशाक ह्याचेर कॅन सायड घाली सोडास दोरा 18.55 खंय सर आसा या म्हाका एक नांव सांगचें मागीर एक प्राइज अनाउन्स करूंक आसतना टाइम स्टार्ट्स नाव Merry Christmas. yes 8.19 Merry Christmas. काले काऊन आयलंय रे तू गणेश बॉम्बर दही किती ओके किती जाऊन दी 14.43
Merry Christmas! आमच्या ह्या कार्यांत सांता क्लॉस मिस जाल्लो हांगासर आयला विदाउट ड्रेस या 7.07 मेरी क्रिसमस yes 11.67 मेरी yes आराम से उस वाज गे जोजा गोई गे 15.88 मेरी ओके तिका इल्लीशी लज दिसली खंय तुमकां समेस्तांक पळोवन हांगासर पार्टिसिपेट करूंक बट तिणें 15.78 सेकंड्स घेतल्यात आनी कोणी आसात आय रिक्वेस्ट यश टू go near Aishal because she is getting ready. She requires you. That's the reason she's calling you. Yes, please do your work. Okay, so hangasar highest kone participate kelle highest seconds घेऊन तुवें ने okay 18.55 right okay आणि कोणी नान म्हणचिंता गेमान पार्टिसिपेट करचाक सो येस तुमचे नाव ईथन ओके ईथन ह्या गेम विनर जावन आसा जुरान ताळयो या
मोगाचे नो रोसाचे नान नाव नो हॉकलबाई आयशेल परत आमचे मध्ये गात ह्या सोबीत वेदिक येऊंक तयार आसा हॉकलबाई आयशेल येस तयार आसा आमी समेस्ता आमची दिस्ट हॉकलबाई आयशेलाचेर खसोवया बसले कडेन तांच ताळयो आमी दिवया डीजे रॉयन हांचे संगीताचे नदान हॉकलबाई एक वेदिक स्वागत येस आमची हॉकलबाई सोबीत रितीन सोपता रसाचे नान नाव नो मेकअप आणि प्रकरण अपूर्बाईन दिसता ने वय आमी सोमेज सांगासर पळोवन आसा आनी हॉकलबाई आयशेलाक आनी तशेंच ताची सोबाई पळोवंक आनेकलो इम्पॉर्टंट पर्सन VIP हांगासर येवन पावला नाव मने गेस करीत गीत अशे येस राईट ऑल राईट हांगासर नवरो रॉयड हांगासर येवन पावला ते देखून विनंती करता नवऱ्या रॉयड तुवें दयकन हांगासर फुडें येवचें आनी हॉकलबाईच्या लागीं रावचें परत एक पेटी ताळयो आनी संगीत हांगासर वळू जरान तळयो आमच्या नवरे बाबाक रॉयडाक आनी तशेंच ताका अपूर्बाईन सांगत दिल्या हांगासर नवे सयऱ्यांक ओके आमची जोडी कशी दिसता सोबीत दिसता फर्स्ट क्लास दिसता तर या फर्स्ट क्लास जोड्याक फर्स्ट क्लास ताळयो आमी दिव्यांगी देव बरें करूं ओके रॉयडन तुका मुक्ली हांगासर बसका आसात kindly be seated yes आता हॉकलबाई नाचपाच्या वेदीर ऑलरेडी आसा विनंती आसा ताच्यो देडयो परत तिका सांगात दिवंक हांगासर मुखार येतात फॅमिलीची कोण पुरा आसा दयकन नाचपाच्या वेदीक या हांगासर हॉकलबाई आनी तुमचो नाच पळोवंक आमी अत्रेगान आसा ओवर टू यू DJ रॉयन అంటే అమలాపురం అంటే ఆహాపురం అంటే ఇచ్చాపురం కీల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్ర జనం హే అంటే అమలాపురం అంటే ఆహాపురం అంటే ఇచ్చాపురం కీల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్ర జనం అంటే ఉంగాపురం అంటే ఊగే జనం
రాజమండ్రి రాగమంజరి మాయమ్మ పేరు తలవనోళ్ళు లేరు మేస్తిరి కళాకారుల ఫ్యామిలీ మరి నే గజ్జ కడితే నిద్రపోదు నిండు రాత్రి ఏం రసిక రాజువో మరి నా దాసు బావ నీతో ఎప్పుడింత కిరికిరి ఏం రసిక రాజువో మరి నా దాసు బావ నీతో ఎప్పుడింత కిరికిరి కుర్చీని మాట్లాడేసి जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है बच ना सका कोई आए कितने लंबे हैं मेरे हाथ इतने देख इधर यार ध्यान किधर है अरे देख इधर यार ध्यान किधर है जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है रुकी सुखी रोटी तेरे हाथों से, रुकी सुखी रोटी तेरे हाथों से खा के आया मजा बड़ा, ठंडा ठंडा पानी तेरे आंगन का पी के छाया नशा बड़ा। रुकी सुखी रोटी तेरे हाथों से खा के आया मजा बड़ा, ठंडा ठंडा पानी तेरे आंगन का पी के छाया नशा। तौबा तू क्या बोला?
डोला तोबा ओ तोबा ओ तोबा तोबा धड़क धड़क मेरा दिल डोला വന്നല്ലേ തിരികെ വിട്ടാൻ വന്നല്ലേ തിരുത്തി വയ്ക്കാൻ വന്നല്ലേ തിട്ടം ഉണ്ടല്ലേ ചേട്ടൻ വന്നല്ലേ ചേട്ട ചെയ്യാ വന്നല്ലേ പേട്ട തുള്ളാൻ വന്നല്ലേ വേട്ടയനല്ലേ रात का है अपना मजा आ यार मस्ती में तू झूम जा ओ इस रात का है अपना मजा आ यार मस्ती में तू झूम जा बैठा है क्या सीटी बजा लुंगी पकड़ के जरा घूम जा ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे रंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे रंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे ठुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे అమ్మాయి మనసులో అబ్బాయి దూరేసి కితకితలే పెట్టేస్తే ఏమైతాది మంచి బీట్ వస్తుంది పిచ్చ పాట వస్తుంది హోయ్ హోయ్ అబ్బాయి మనసునే అమ్మాయి లాగేసి తలగడలా నొక్కేస్తే ఏమైతాది మస్తు మాస్ వస్తుంది బెస్ట్ ఊప్ వస్తుంది హోయ్ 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 రాయే నా రాకాసే నువ్వే బయటేసి అట్టా దోపేస్తే టాపులేసి పోదే పోదే పప్పు టాపులేసి పోదే పోదే పప్పు రారో రారో నా శివ కాసి అగ్గి రాజేసి సిగ్గు పేల్చేస్తే టాబులేసి పోదే పోదే పప్పు టాబులేసి పోదే పోదే పప్పు చెట్టు మీద మ్యాంగోలా నువ్వెంత చక్కగున్నావే చాకు లాంటి పిల్లాడే ఎంత షార్పుగున్నాడే చాకొచ్చి మ్యాంగో కోస్తే టాపులేసిపోతే కన్నే కొట్టావంటే టాపులేసిపోతే ముద్దే పెట్టావంటే టాబులేసిపోతే చెయ్యే పట్టాబట్టే టాపు టాపు టాపులేసిపోతే రో ब्लडी बगर हे बाडा मबल बड़ा बड़ा तोपल वॉलीबॉल आडलामा ఆడు సాకుల సైకిల్ గప్పుల గిడుకు పూడి పోడలమ్మా ముక్క కిడే ముత్తంగుడు కడిచి పుట్ట కత్త
ಕುಡಾದೆ ಮುಂದನೈಲ್ ಮುಟ್ಟಗಟ್ಟೆ முழுக்குத்தும் ரத்தம் வராதே எப்படி அப்படி அப்படி ஹே வாடா மாப்பிள்ள பழ பழ தோப்புல வாலிபால் ஆடலாமா ஏ ஆடோ சாக்கல சைக்கிள் கேப்ல கிடுக்கு பூடி போடலாமா Don't angry me. Bad girl. Really, that was a धमाकेदार performance by Aishal and her team. खंडी जाऊन आयशलेचे कुटाम सिंगिंगान मात्र नाही डान्सांती हुशार असा म्हण हांगासर दाखयला खंडी जाऊन कलाच्या अंगना कलांगनाक परत एक पटी दादोसकाय हांगासर अपूर्बाईची पदां आनी तशेंच नाच पळोवन सो 3 cheers to Rodriguez family. Hip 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 ताळो ऐकना हिप हिप देव बरें करूं. ओके आता येदोळू 2 गेम हांवें खेळयले जावन आसा तातूंत विनर्स आसात तांची नांवां पळयत आसतना तांणी दयेकन मुखार येवचें आनी होकाल बाये तावन इनाम स्विकार करचें. पयले गेमीचे विनर आसात बाय टीना आनी तशेंच दुसऱ्या गेमीचो विनर आसा मास्टर इथन. Ethan. वैमगाचे नो संभ्रम हांगासर अखेर जावन आयलो. संभ्रमाचे जेवण तयार आसा. श्रीदेवी केटरर्स पचनाडी हांणी तयार केले जावन आसात. आता कार्य कारभारी हांगासर जेवणाक उदक दिवंक तयार आसा. मानेस्तनो जमलेल्या समेस्तांक तुमी जेवणाक उदक दिवंक आसा आनी ताचे उपरांत तुमी नवे सैराक दिवचें. आमच्या उल्याक फाळो दिवन हांगा हजर जाल्ल्या समेस्तांक तुमकां ह्या जेवणाक उदक आयलें म्हणटा. देव बरें करूं. नवे सैरांक तुमी दिवचें. नवे सैरांनी ते स्विकार करचें. तांचे लागीं वसा. मोगाचे आता वेळ जावन आसा जेवणाचो. जेवणाचे काउंटर ऑलरेडी ओपन जाला. श्रीदेवी केटरर्स तुमकां सर्व करते आसा. होकलबायन नवे सैऱ्यांक घेवन जेवणाक वचोंक आसा. बऱ्या रितीन वाटचे बरी तुवें पळयचें कित्याक म्हळ्यार फाल्यां तूं तांच्या घरा गेल्या उपरांत तुका वाटचे बरी ती पळयतात त्या देखून. ओके तर मोगाचे न्हू हांगासर सैरी तुमी वसा जेवण थंयसर स्विकार करयेत. हांव चिंता नवी सैरी आनी तशेंच होकलबाई इल्लेशे वेळान जेवणाक गेल्यार भोव बरें. तें ऑलरेडी रश जावन आसा. आनी तशेंच मोगाचे न्हू हात धुवचे उदकाची वेवस्था म्हज्या रायट सायडाक थंयसर आसा आनी प्लेट दवरूंक वेवस्था थंयसर आसा. युजली प्लेट्स तुमी थंय दवरची. तशेंच जेवण जाल्या उपरांत वॉर्न आसा तुमी स्विकार करच्याक विनंती आसा. आनी तशेंच मोगाचे न्हू हांगासर जेवण जाल्ली घरा वेचे नाकात. डीजे रॉयन आमचे मदेगात आसा. बायलां नाच हांगासर नाचोंक आसा. नाच नाचोवन ताचे उपरांत तुमी घरा वेच्याक कुटुंबदाराची विनंती आसा. मोगाचे न्हू रॉयड आनी तशेंच आयशल हांचें लग्न फाल्यां म्हणजे डिसेंबराच्या 20 आनी 8 तारखेर आसतलें. 5:30 वरार होली क्रॉस चर्च कुलशेखर मंगलोर हांगासर रेस्पेर. आनी तशेंच संभ्रमाचें कार्य सांजेर 7 वरार कुलशेखर ओपन ग्राउंड हांगासर आसतलें. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें कार्याच्या कारभाऱ्यांनी दिलां. तशेंच मोगाचे न्हू कुटुंबा लागीं अनाउन्समेंट.
ಹೊಕಲ್ ಬಾಯಿ ಪಲ್ಯ 3:15 3:15 बेसामाकू बेरावतली कुटुंबाच्यानी वेळार म्हणजे 3:15 तिच्या घरा पोवचे बेसाम दिवन मुखल्या कार्याक तयार जावचे. हांव जावन आसा शायनी डिसोजा. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरी रात मागता. सेदराच्या गजराक लायन घेवन रेगलो माटपाक बसलो रे कोण शांत येजमान्यान दिल्यो हसत तर नी जोडी नाचली नसो म्हज्या जिवाक नाशे म्हणून भोगली रे आशा. देवशीपणे काय बरी चेडवा सोनी आपण म्हणून राखतली सर्वा तातले एकल्या म्हाकाच पडून घालतले घरी अत्रेकांच्या वाटल जरी हांव चार्ली मुझे नाव मुंबईचे स्टाईल क्वीन सिल्विताचे नाव दोगांय मेळून नाच केलो लज सांडून नाचता नाचता फुल्ल मंग काळीज फुटून उलकार सोबूत हांव चार्ली मुझे नाव मुंबईचे स्टाईल क्वीन सिल्विताचे नाव दोगांय मेळून नाच केलो लज सांडून नाचता नाचता फुल्ल मंग काळीज फुटून. मोगरे मोगरे म्हणून मोग केलो हांवे मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगलो थकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे मोगर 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 म्हणून मोग केलो हांवे मोगर पडून खाजार जालो न्ही येदोळ पर्यंत सगलो थकून गेलो न्ही जिवान सुरू जावंक लागला बे. अरे कजरा पहिले पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते पटले उपरांत शेजारांनी ओटूक मेळून माटो घालो रे फादरीन आमचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीतची येताना 24 वरां बोटले जालो न्ही. अरे कचरा पहिले पावटी पेटताना तिच्या सोफा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते पटले उपरांत शेजारांनी ओटूक मेळून माटो घालो रे फादरीन आमचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीतची येताना 24 वरां बोटले जालो ने. मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवे मोगर पडून खाजार जालो ने येदोळ पर्यंत सगलोच थकून गेलो ने जिवान सुरू जावंक लागला बे. अरे पात्या रुटोन रण्णीक उजो पेटयता बायल म्हजी मांद्र गोरेता हांव कार्यान बुडोन रांदपाची तीन कुंडली आसतना बायल पुडी पावडर कास्तिता तिचो वेस कितें पळोवंक दोनी दोळे पावानात सगळे बुडे कामाक चलता तशे गेल्ले ते सांबाळपुणी बरो हाडता रातचे दांत पाटी येता
आता 20 वर्ष संपली आणि काल बदललं काला देखीत बाईल बदलल्या दिस रात व्हॉट्सअपार मेसेज धडता एक किते मका कळना आणि भुरग्यांनी हंग फेसबुक शिकवून दिलं आयल्या गेल्या कमेंटा माता हची कमान पडून लोक मका पंचायत करता आजकाल बायो गर्भेन गेल्या मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हावे मोगार पडून खाजार जालो ने ये दोन पर्यंत सगलो चूक तकोन गेलो ने जीवन सुरू जावक लागला बे जीवन सुरू जावक लागला बे म्हज्या जीवन सुरू जावक लागला बे check. मोगाचेनो जिंकोन जेवण सेवन आसात देखन जेवण सेवा जेवण सेवीन आसतना हांगासर बसून आसची देखन वेदीक येवचे कित्याक म्हळ्यार हांगासर आतां बायलां नाच आमी आराम करतल्या हांगासर आमच्या मोदेगात डीजे रॉयन आसा बायलाचे ट्रॅक ते रेडी करून दवरला त्या देखून कुटुंबाची हांगासर आसात सकाळींनी परत एक पटी हांगासर वेदीक येवचे आनी बायलां नाच सादर करचो Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Barra da não me luzi, estreite comprido. Barra da não me luzi, estreite comprido. Alegre na entrada, me luzi, triste na saída. Alegre na entrada, me luzi, triste na saída. Por amor da voz, me luzi, eu fico soldada. Por amor da voz, me luzi, eu fico soldada. Fazer a sentinela, me luzi, levar chicotada. Fazer a sentinela, me luzi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Anda Maria dança. Rapariga vem me luzir, não se pode nascer. Rapariga vem me luzir, não se pode nascer. Como a pera verde me luzir, não se pode comer. Como a pera verde me luzir, não se pode comer. Ai luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Ai luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Ai Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Mundra mucha mama, aniau sankatuka. Mundra mucha mama, aniau sankatuka. Animalori chapila lagi fez madinata. Animalori chapila lagi fez madinata. Well, I request all the family members to join in. Come on, guys. Well, it's time to hit the dance floor. Sakrani naspa ke jmanu nanti. Morgoa teu yager, metu kalada tondu. Morgoa teu yager, metu kalada tondu. Tajerek chidu na tata, vakare korun bendo. Tajerek chidu na tata, vakare korun bendo.
Takayoko pakuloteta, burakan dalu no tondu. Takayoko pakuloteta, burakan dalu no tondu. Are pakler choi na kaire, chedu no bailu rando. Are pakler choi na kaire, chedu no bailu rando. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Ami dogoy sezarão, então casara. Malburi di rosa que lengue una tigara. Kedna tori sezarão, então casara. Sogli ami patlan baba, então casara. Baba patta wale sogle astele Nadro Pedro bena sogle dance martele Kunan sudar novya butar sogle soptele Ami dogui matma baba konsha kostele Matwan saga patta wale sogle astele Nadro Pedro bena sogle dance martele Kunan sudar novya butar sogle soptele Ami dogui matma baba konsha kostele चला है जश्न चलेगा ये हो टकर वो हो टकर मैं न रुकेगा आइला रे आइला हाथी चमाइला आइला रे आइला हाथी चमाइला रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो टकर वो हो टकर मैं न रुकेगा आइला रे आइला हाथी चमाइला बजाना काय को बंद किया हमने के पीछे है ताला उसको कहां से मसाला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का नाका पीना है मजे उड़ा पी मेरी को मुझे मार गए ओ मेरी जान मार को मैं तो बना कर कहां चलती प्यार की बजा कर मस्ती में तुम हो
लड़की ओ लड़की ओ लड़की आँख मारे ओ लड़की आँख मारे ओ लड़की आँख मारे अभी तो पार्टी शुरू हुई है।
तुका बँड्रा बोर्डा बँड्राच्या त्या रानात तुका लावी शिकयता ये कातरिना ये कातरिना तुका बायक लावन माईम बोर्डा माईम तुका बँड्रा बोर्डा बँड्राच्या त्या रानात तुका लावी शिकयता
오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 खराब करे आवलती बेहिसाब करे ओ पल की जो नींद उड़ी आप पूरे सारे पाप करे क्या करने हैं उम्रों के वादे ये जो रहते हैं रहने दे आगे दो बार नहीं एक बार सही इकरार की कर ले तू यारी सुबह तक मांगे मेरी बात तू ऐसे सोचना जी आज के घुंघरू टूट गए के घुंघरू टूट गए
रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात रे छोटा तारा छोटीला तारा रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात रे छोटा तारा छोटीला तारा रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात पण मारो निस्तेंदो रंग संवसाचो लयतां सांजेच्या वेळार बालभुरग्यांक बसोयो घोरतां घरा जेवण पोटभर जेवण सुसेगाद न्हिदतां हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो मुळान नाचोन मुळान दिसर जाता हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो मुळान नाचोन मुळान दिसर जाता शेत कामटी आमी शेतांत वयतां शेतां फोडून मेरो काडून घोमरे वारोयतां रातचे घरा येवन आमी भाकऱ्यो लाटयतां जेवणा वेळार हिल्लो आमी पेणयेचो मारतां हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो मुळान नाचोन मुळान दिसर जाता हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो मुळान नाचोन मुळान दिसर जाता Bloody bugger. Hey, bada mapla, bada bada topla, volleyball ladalama. Hey, auto satla, cycle gapla, kidk puri podama. Rukka kide, kuttangode, Kadichu putta, katta kudade, munda kail, putta katte, mullu kutto, raktam varade. அப்படி அப்படி ஹே பாடா மப்ள பட பட தோப்ல வாலிபால் ஆடலாமா கமா கமா ஆடோ சட்ல சைக்கிள் கேப்ல கிடுக்கு கூடி போடலாமா கமா கமா Don't agree me Bad girl
मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के और रजनी फैन डोंट मिस द चांस और रजनी फैन डोंट मिस द चांस डिस्को में जब ये गाना बजेगा ऑन द फ्लोर आना पड़ेगा लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा डिस्को में जब ये गाना बजेगा ऑन द फ्लोर आना पड़ेगा लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा और मैं रजनी फैन डोंट मिस द चांस और मैं रजनी फैन डोंट मिस द चांस लगा सनसेट है भाई तेरा फुल सेट है मोशन भी देखो मेरा बनने लगा देखो तो हसीना को वाना भी करीना को तुमको का फीवर है चढ़ने लगा थोड़ा हार्ड सा होके थोड़ा जेंटल सा होके थोड़ा सेंटी सा होके थोड़ा मेंटल सा होके सारे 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 Let's not draw
कंटिन्यू करा आणि फक्त 10 मिनिट अवकाश असा त्याच्या उपरांत म्युझिक बंद जातले. सो विथ डबल एनर्जी लेट्स डान्स. Come from Scotland, come from any land. Come from Holland, come from Ireland, come from any land. If you're looking out for a pleasant holiday, come to Bombay, Bombay, Mary, hey, hey, bum, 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 Bombay, Mary, hey, bum, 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 Bombay, Mary, hey. Ladies are nice, gents are full of spice. Come to Bombay, Bombay, Mary, hey. गाल्यान सांगली सोनाची ही पोरी कोणाची. गाल्यान सांगली सोनाची ही पोरी कोणाची. आईस ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची. आईस ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची. गाल्यान सांगली सोनाची ही पोरी कोणाची. गाल्यान सांगली सोनाची ही पोरी कोणाची. आणि घरावरी सोन्याचे कावळा घरावरी. आणि घरावरी सोन्याचे कावळा घरावरी. नकुआ खोली बाजारात गेली बाजारवाल्यांची मारामारी. नकुआ खोली बाजारात गेली बाजारवाल्यांची मारामारी. आणि मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी. आणि मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी. Sure. Well, everybody form a big circle, please. Hand in, you put your right hand out. Right hand in. Come on, a quick circle. It all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do
your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Sure. Alright, this is gonna be my last tune for the night. Everybody on the dance floor, come on. ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਰ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਰ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ Yes, sing along. ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਓ ਓ ਓ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾ ਦੇ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲ ਵੀ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਓ ਓ ਓ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾ ਦੇ Check. Alright, this is on special request.
चिडक चिडक मल्हारी खडक धडक भडक झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली अरे बजने दे धडक धडक ढोल ताशे खडक खडक भंडारा चिडक चिडक मल्हारी खडक धडक भडक झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली बजने दे धडक धडक ढोल ताशे खडक खडक भंडारा चिडक चिडक मल्हारी खडक धडक भडक झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली Thank you guys. You guys were amazing. Thank you. Good night. See ya.